इन्किलाब जिंदाबाद हो नारो दीत एक महत्त्वपूर्ण ऐतिहासिक स्वरूपाची स्वतंत्र स्वरूपाची एक विद्यार्थी चळवळ 1970च्या दशकासावन सुरू झाली. 1990चे दशक उजाड म्हणून सरली. ह्या संपूर्ण चळवळीचो आढावा जो आसा आनीक ताजें डॉक्युमेंटेशन जें आसा तें हांगा मनोशोभा कलाघर घेतली. कार्यावळ सुरू करचे पयलीं मनोशोभा कलाघर हें फक्त ह्यो कार्यावळी करपा खातीरच जाली ना. आमची आई आनी बाबा दोगांयच्या नांवान मनोहर आनी शोभा तांच्या नांवान हें संपूर्ण संकूल उबी जालां. फाटल्यान स्टेज आसा. आज तुमची थोडी गैरसोय आसा इतल्या खातीर की आमी हो प्रोग्राम स्टेजीचेर करपाचे आशिल्ले, पूण काल आज फांतोडेर मेरेन पावस पडटालो आनी आतां केन्ना पसून पावस सुरू जायत हें सांगपा जायना. आज हांगा कांय ना म्हणल्यार हांव जाणा जवळ जवळ 35-40 तरी आदले विद्यार्थी फुडारी विद्यार्थी कार्यकर्ते हांगा आसात. नवें जनरेशन आसा आनी तांचे मदीं एक इंटरेक्शन घडोवपाची. फकत डॉक्युमेंटेशन करप हो एकूच हाजो हेतू ना, पूण हांगाय ताजी एक चर्चा आयची जनरेशन आनी तेन्नाची जनरेशन हांचे मदीं जावची. कशी विद्यार्थी आंदोलनां चलताली तें जाणून घेवचें. आनी समजा तातूंतल्यान परत एक पर्व जर सुरूच जालें जाल्यार तें म्हणटा आमचेर ना. आमी आतां हें सगळें करून थकल्यात आनी फक्त आमचे दोळे धांपचे पयलीं एक बरी विद्यार्थी चळवळ जर पळयली जायत जाल्यार आमी सगळे धन्य जातले. ही कार्यावळ सुरू करतना आयज पयली आमी घेतात ती म्हणजे 50% बस कन्सेशन जें अजून पर्यंत मेळटा आनी मेळनाय बी आनी मेळना तरीकय कांय जायनाय बी अशी परिस्थिती आसा. आमच्या वेळार एक सादी गजाल सांगता. एक दीस हांव गाडयेन म्हापशें वतालो आनीक आर्यन खेडेकाराची हें चलतालें ते बीग एफएमाचेर कितें कितें विचारत आसतात आनी लोकांचे प्रश्न घेत आसतात. तर थंय 50% बस कन्सेशन मेळना जाल्यार कितें आसात प्रॉब्लेम, कितें करपाक जाता अशे तरेचे तो प्रश्न लोकां कडल्यान घेतालो आनीक ते आयकुपाक दितालो. हांव गाडयेंतल्यान आयकतालो. आर्यन म्हजो फ्रेंड. सो गाणें सुरू जातकर हांवें आर्यनाक फोन केलो. आर्यन म्हाका फोन कर, हांव सांगता कितें करपाक जाय तें. सो ताणें गाणें सोंप म्हणसर सांगलें की आमचे बरोबर हांगा संदेश प्रभुदेसाय आसा जाचोय बी हातूंत भितर वांटो आशिल्लो आनी तो आमकां सांगतालो की 50% बस कन्सेशन मेळना तेन्ना कितें करपाचें. तुमकां संदेश भाई सांग कितें करपाचें. हांव म्हणलें कितें करपाचें, बशी फोडपाच्यो. कंपाल कितें, हांव म्हणलें बशी फोडपाच्यो. हांव म्हणटा कायदो हातांत घेवप जावपाना. हांव म्हणलें कायदो कोण हातांत घेता, ते कायदो हातांत घेतात. सो हाजो जाप तशीच दिवपा जाय आनी तेंच केलां आमी आनी तेंच केलां म्हणून अजून पर्यंत मेळटा आनी आज तें करनात म्हणून आतां मेळना अशी परिस्थिती आसा. ताणें भिवनूच ओके ओके थँक्यू म्हणून सांगून हें केलें. मागीर तो म्हाका म्हणपालो कितें तूं असली सगळी भाशा उलयता आनी कितें. बाबा म्हणजे होच इतिहास. सो आज ह्यो गजाली दिसतात की कितें उलयतात तुमी. तो सगळो इतिहास जाणून घेवपा खातीर आमी 50% बस कन्सेशना कडल्यान सुरवात करतात. हांगा 2 मानेस्त आसतले ते पयलीं उलयतले त्या गजालीचेर आनी ताजे नंतर मागीर 3 पार्टां भितर ही कार्यावळ चलतली. तातूंतलो पयलो पार्ट आसतलो जंय एक मानेस्त आसा तो हाजेर उलयतलो आनी ताजी मुलाखत आसतली आनी ताजे नंतर मागीर जे 50% बस कन्सेशनाक ज्यांनी वांटो घेतिल्लो त्या एजिटेशनाक ते लोक हांगा आसात ते आपली कितें आसल्यार एडिशनल इनपुट्स हांगा दितली. आनी ताजे नंतर तिसरी जी आसा ती म्हत्वाची कार्यावळ जंय यंग जनरेशन जें आसा आयचें तें तांचे कितें प्रश्न आसात वा कितें ताजी भासाभास उक्ती भासाभास हांगा जातली. हें सुरू करतना हांव पयलीं आपयता हांगा ज्यांनी विद्यार्थी चळवळ गोंयांत सुरू केल्ली एक चळवळीच्या हातूंतल्यान ग्रूप करून भायर सरून कॉलेजीचे भायर सरून गांवांनी वचून बसून आनी समाजा भितर वचून खुबश्यो गजाली केल्ल्यो. तातूंतले एक फुडारी आसात ज्यांची ऑल गोवा स्टुडंट्स असोसिएशन आशिल्लें ताजे फुडारी आशिल्ले दत्त दामोदर नायक हांगा आसात. उद्योजक, एक विचारवंत, लेखक, साहित्यीक, साहित्य अकादमी एवॉर्ड घेतिल्ले अशे तरेचे लेखक आमचे कडेन आसात. हांव मागता तांचे कडेन तांणी मातशे वयर येवचे मुखार हांगा. आनी आयच्या हाजें संचालन जें करतले तें संचालन करतले संकल्प गांवकार
ते हांगा आसात. मागता तांचे लागीं तांणी वयर येवचें आनी तांकां आमची ही भेटवण तुमी दिवची. संकल्प गांवकार आनी मागीर तुमी बसका घेवची. संकल्प गांवकार VMS लॉ कॉलेजीचो पणजेच्या विद्यार्थी आनी तांणी तांचो एक सेंटरच आसा, लिडरशीप सेंटर. तर ते लिडरशीप सेंटराचे ते प्रेसिडेंट जावन आसात आनी बसून घे तूं त्या वयच्यान तसो वच, बसून घेना आनी तर आनी तांणी म्हजे एक फावट पॉडकास्ट इंटरव्यू केल्लो म्हज्या बुकाचेर. तेन्ना ज्या पद्दतीन ताणें स्टडी करून ते प्रश्न विचारले आनी जवळ जवळ वरभर ती कार्यावळ चल्ली. आय वॉज थरली इम्प्रेस्ड की अशेय बी भुरगे आसात, ना कांय भुरगीं करनात अशी म्हणपा सारकी अजिबात परिस्थिती ना. सो म्हाका दिसलें की ताणें आज ही मुलाखत घेवची म्हणून. आनी ज्याची ती मुलाखत हांगा जातली ते म्हणजे आमचे फायर ब्रँड लिडर तेन्नाचे आनी अजुनूय फायर ब्रँडच आसा. ओके, फायर अजून पर्यंत न्हिवना. ओके, ब्रँडूय तयार जाला, फायरूय न्हिवना. अशे तरेचे तेन्नाचे फायर ब्रँड लिडर मोहनदास लोलयेकर ते आसात. तांणी येवचें हांगा मागता दत्त दामोदर नायका लागीं की तांणी भेटवण दिवची आनी तुमी तुमची बसका घेवची आनी दत्तबाब तुमी तुमची बसका घेवची मुद्दम. आतां ही माची तांचे खातीर उक्ती आसा आनी तांची भासाभास जातली 20 मिनटाची. ताजे नंतर 15 मिनटांची आमची एडिशनल इनपुट्साची कार्यावळ जातली आनी ताजे नंतर परत 15-20 मिनटां ताजेर उक्ती भासाभास जातली. ताजे नंतर आमी ब्रेक घेतले एक 50%तल्यान भायर सरपा खातीर. आनीक मातशी पोटाकय भूक लागिल्ली आसतली आनी बरो कसाय आमच्या गांवांत करतात, तो कसाय तुमी पिवचो आनी बरे बटाट फोवूय करतात, ते बटाट फोवूय खावचे. आनी ताजे नंतर मागीर मुखार GMCची जी स्कॅन्डल्स जाली त्या स्कॅन्डल्साचेर मागीर चर्चा जातली. माची तुमचे खातीर उक्ती आसा. सो हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आनी सर्वप्रथम मोहनदास लोलयेकर सराक थँक्यू म्हणटा की तुमी तुमच्या बिजी शेड्युलांतल्यान एक वेळ काडून आमच्या खातीर हांगा येयले. आनी त्याच प्रमाणे हांव संदेश सराचे सुद्दां आभार मानता की तुमी इतलो व्हडलो कार्यक्रम आमच्या खातीर आयज घडून हाडला तुमी. कारण आजकालच्या पिढीक गरज आसा ह्या कार्यक्रमाची जाणून घेवपाक की कशें अन्याया विरोधात लडप, कशें अन्याया विरोधात गप बसप ना. कित्याक कारण जर अन्याया विरोधात गप बसले जाल्यार फुडच्या पिढीक त्रास जातलो. त्या टायमार हेंच्यांनी प्रोटेस्ट केलो म्हणून आयज आमकां 50% कन्सेशन मेळटा. सो आनी वेळ न वगडयता आयज आमी ह्या खाशेल्या प्रोग्रामाक सुरवात करुया. सो आयज तुमकां हांव हांगा वेलकम करता सर. वेलकम, थँक्यू वेरी मच फॉर कमींग. सर्वप्रथम हांव तुमकां विचारपाक सोदता की तुमी ह्या चळवळीक कशें तुमी ह्या चळवळीक कनेक्ट जाले सुरवातीक? हांव म्हाका खबर ना की हांव पयलीं सानच मसिल्लो चळवळी, म्हळ्यार कॉलेजीकच न्ही, हांव शाळेंतय भरपूर उपद्व्याप केला. म्हणजे हांव एक नोटोरियस स्टुडंट म्हणल्यार आतां आतांचे भाशेक. सो शाळेक आसतनाच म्हळ्यार 6वे 7वे आसतनाच हांव एक वाह्यात भुरगो तांचे कोतान, मॅनेजमेंटाच्या कोतान किंवा मास्तरांच्या कोतान एक वाह्यात भुरगो. सो कॉलेजीक वतरेर म्हाजी कॉलेज सांगता तुका, म्हाजी कॉलेज 4 वर्सां गॅपा नंतर हांवें कॉलेज स्टार्ट केली. अदरवायज दत्त नायका बरोबर हांव तेन्नाय उरपाचो. दत्त नायकान हांव समवयस्क, आतां 4 वर्सां हांव गॅप घेवन म्हणजे हांव खंय तरी नोकरी केली आनी ताजे नंतर मागीर हांवें कॉलेजीक सुरवात केली. सो हांव तसो इल्लो मातसो मॅच्युअर्ड जाल्लो बाकी भुरग्यां त्या 4 वर्सांनी म्हाज्या ल्हान शाळेक कॉलेजीक वतात ते. कॉलेजीक कशें जातालें की जेन्ना हांव कॉलेजीक गेलो फर्स्ट इयराक हांवें कांय गडबड केलो ना, कित्याक हांव मराठी मिडियमांतल्यान गेल्लो आनी भोवतेक इंग्लीश मिडियमाचें माहोल उरतालें. हांवें फक्त पळयलें कशें आसा म्हणटलें. आनी सेकेंड इयराक आमच्या कॉलेजींतली एक प्रोफेसराक काडिल्लो, फ्रांसीस डिसोजा म्हणटा ताका, मॅनेजमेंटान काडलो. आनीक तेन्ना एक ग्रूप जालो की ताका घेवपाक परतो किंवा ताजे जाल तो अन्याय हें करपाक. आनी त्या ग्रुपाक हांव सहज ओडलो गेलो. म्हाका पयलींच्यान हें जालें ओडलो गेलो. आनी तेन्ना जायत जाण एडवोकेट किंवा आलिटो सिकेर अशे जायत जाण जे आशिल्ले ताणें ग्रूप केलो. आनी मागीर एक लोहिया मैदानाचेर मिटींग घेतली. लोहियामध्ये इमर्जन्सी जातरेर रोखडीच. आनी त्या लोहिया मैदानाच्या मिटिंगेक म्हाका ताणें उलोवपाक आपयलो. म्हाजें पयलें भाशण लोहिया मैदानाचेर तेन्ना. आनी लोहिया मैदानाच्या मिटिंगेचेर उलोवपाक आपयतरेर हांव मॅनेजमेंटाचेर आनी आमचो तो कोण प्रोफेसर जो काडपाक आशिल्लो ताचेर सडकून टिका केली. ताजो परिणाम असलो की म्हाका दुसऱ्या दिसा कॉलेजींत वतरी नोटीस मेळ्ळी की तूं कॉलेजींतल्यान कित्याक काडचो न्ही काय म्हण. तुवें कॉलेजीच्या विरुद्ध लोहिया मैदानाचेर हें केलां.
पूण तेन्नाचो समाज आनी आयचो समाज आनी तेन्नाचें सरकार आनी आयची सरकार हातूंत कितलो फरक आहा की तेन्ना संवेदनशील सरकार उरतालें जाका कळटालें की भुरग्यांच्यो अडचण्यो समाजाच्यो अडचण्यो आनी आयची सरकार हातूंत मोठो जमीन आसमानाचो फरक आहा. फेर्दिन रेबेलो तेन्ना आशिल्लो, माधव बीर आशिल्लो, हांणी चौगुलेक एज्युकेशन सोसायटीक लेटर केलें. फेर्दिन रेबेलोन तर डायरेक्ट अशें लेटर केलें, तेन्ना तो आमदार फेर्दिन रेबेलो, की आपल्याक चौगुलेचो स्टुडंट म्हणपाक लज दिसता की जर फ्रिडम ऑफ स्पीच म्हण जर लोहिया मैदानाचेर एक विद्यार्थी भाशण करता आनी ताका तुमी जर काडटा म्हणटा तर ती सामकी लज्जास्पद गजाल आनी ते आमी करपा दिवची ना म्हण. आनी ताचो फुल्ल सपोर्ट मेळिल्ल्यान मॅनेजमेंट फाटल्यान सरलें. थंयच्यान म्हाजी चळवळीक सुरवात जाली. 50% कन्सेशनाचेर आतां येवया, कित्याक बाकीचे कडेन 50% कन्सेशन खरें म्हणजे स्टार्ट केलें तें पणजेचे आमचे सतीश सोनक, प्रकाश नायक, म्हाजे कोता प्रकाश नायक हो जनरल सेक्रेटरी धेंपे कॉलेज, सतीश सोनक ताचो साथीदार आनी बाकीचेय आशिल्ले. 18 जानेवारीक ताणें एक मिटींग घेतली आनी ठरयलें की 50% कन्सेशन मेळपा जाय. तेजे पयलें 25% कन्सेशन हें सरकारान तत्वता मान्य केल्लें, पूण कायदो नाशिल्लो. खंयचीच दत्ता नायकाच्या विद्यार्थी असोसिएशनाच्या हातूंत 25% कन्सेशन भुरग्यांक दिवपाचें हें आशिल्लें, पूण तो कायदो नाशिल्लो. म्हणजे कोण दिनाशिल्ले, कोणें चुकून दिलें नाल्यार दिलें नाशिल्लें, चडकन दियत नाशिल्ले. सो 50%क जेन्ना सतीश सोनकान हांणी एक मिटींग घेवन RTOक मेळ्ळे, तुगेल्या वेंगुर्लेकार डायरेक्टर आशिल्लो काय दिसता म्हाका. सो ताका जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना ताणें पयलीं सांगलें की तें आपूण दिवंक शकना, आपल्याकडे हातांत ना आनी तें दिवपाक जावचें ना. आनी 18 डिसेंबरा नंतर रोखडीच क्रिस्मसाची सूट येता. पूण विद्यार्थी संघटनेच्या सगळ्यांनी, म्हणजे तेन्ना अखिल गोवा विद्यार्थी संघटना म्हणून ती ताणें स्थापन केल्ली, पूण ताजे पयलें मडगांव स्टुडंट्स कमिटी म्हणटा ती आशिल्लीच. एक डेजमंड, हांव अशे कांय जाण मडगांव स्टुडंट सेक्शन कमिटी मार्फत बारीक बारीक कितें करताले, म्हळ्यार फ्रांसीस डिसोजाच्या वेळा वयल्यान चलताले. आमी ताका थंय सपोर्ट करपाक गेले 50% कन्सेशना. 18 जानेवारीक तांणी ते फक्त हें दिलें आनी तांणी अल्टिमेटम दिलो की 1 जानेवारी क्रिस्मस जावन जेन्ना हें येतलें, स्कूल जातलें, तेन्ना आमचो विद्यार्थ्यांचो दर हो असो आसतलो. म्हळ्यार तेन्ना 25 पयशे पयलीं तिकीट आशिल्लें, मिनिमम तिकीट 25 पयशे. सो 25 पयशां जाग्यार आमी 15 पयशे दिताले, 50 पयशां जाग्यार 4 आनी दिताले, रुपया जाग्यार 8 आनी दिताले. हो दर आमी डिक्लेअर केलो, विद्यार्थी संघटनेन डिक्लेअर केलो. ऑफकोर्स बाकी कोण एग्री जालो ना. आनी जेन्ना 2 जानेवारी नंतर कॉलेज स्टार्ट जालें, 3 जानेवारीक म्हाजी म्हायती प्रमाणे मिरामार मोर्चा जालो. तेजे पयलीं ते RTOक गेले आनी मोर्चा जालो. तेन्ना एक अशें आशिल्लें की बस लॉबी म्हणटा ती आतां मायनींग लॉबी, बाकीची लॉबी, पूण तेन्ना बस लॉबी म्हणटा ती गव्हर्मेंटा कडेन स्ट्रॉंग आशिल्ली, महाराष्ट्रादी गोमंतक पक्षाच्या, कित्याक मुंबयची परमिटां हे बाकीचे सगळे वेव्हार चलताले. सो बस लॉबी स्ट्रॉंग आशिल्ली. तेन्ना ते नेत्रावळकार, मागीर यशवंत देसाय अशे मोठे मोठे बस हे आशिल्ले. तातूंत नेत्रावळकाराच्या बसीची एक इश्ट आशिल्ली की तांगेर त्या बसीक ट्युरिस्ट हॉस्टेला कडेन एक्सिडेंट जाल्लो, जितूंत एवाग्र जॉर्ज आनी मार्क फर्नांडीसाक मरण आयिल्लें. सो एवाग्र जॉर्जा काय दिसता म्हाका दोगांय. आनी ती नेत्रावळकार, त्या नेत्रावळकाराची बस मिरामार जेन्ना सतीश सोनकान आनी प्रकाशान बी आडयली तेन्ना ताज्या ड्रायव्हरान मस्तीपण करून ती बस तांच्या आंगार घातली. म्हळ्यार तो थांबलो ना. थांबना जर जातकीर सतीश सोनक बसीच्या मुखाल्ल्या हाजेर चडलो, गार्डाचेर, आनी तसो रावलो आनी तशीच गाडी मुखार गेली. थंयच्यान स्टार्ट जालें. थंयच्यान बसीचेर फातर मारपाक स्टार्ट जालें. बस फोडली, बाकीच्यो बस फोडल्यो आनी थंय लाठीमार जालो, बाकीची गजाल जाली. हांव चौगुले कॉलेजीचो जनरल सेक्रेटरी. दामोदर कॉमर्स कॉलेजीचो वॉल्टर कारवालो, जर म्हाजी स्मरण शक्ती म्हाका दग दिन जाल्यार वॉल्टर कारवालो म्हणटा तो जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो. डेजमंड हो लिडर, पूण वॉल्टर कारवालो म्हणटा तो ऑफिशियल जनरल सेक्रेटरी. सो हांव आनीक वॉल्टर कारवाल पणजी जनरल सेक्रेटरीच्या मिटिंगेक वचपाक भायर सरले आनी आमी पणजी गेले. मेन टायम आमी पणजीसान हांगा येता म्हणल्यार डेजमंड, फेलिस्टिव्स आनी बाकीच्या सगळ्यांनी बस स्टँडार मोर्चो व्हेलो आनी 1-2 बस्यो पेंट केल्यो डायरेक्ट 50% कन्सेशना. तातूंतली एक बस म्हाज्या म्हायती प्रमाणे DYSPची कोणा तरी सोयऱ्यां आशिल्ली. सो ताणें लाठीचार्जाची ऑर्डर केली आनी तांकां लाठीमार स्टार्ट केलो, तांकां मारले. डेजमंडाक आनी स्टिवाक भरपूर मार पडिल्लो. आनी ह्या सबंद हातूंत एक पयलें सांगता की ह्या आंदोलनाच्या हातूंत म्हाका केन्नाच लाठीमार पडलो ना, म्हाका केन्नाच लाठी लागलो ना. हांव सदांच सेफ आशिल्लो.
सो लाठीमार जालो. हांव पणजी मिटिंगेक आसा. पणजी मिटिंगेक जेन्ना पणजी मिटींग आटोपली तेन्ना बाबू नायकान आमकां सांगलें की मडगांव लाठीमार जाला. आनीक बाबू नायक विरोधी पक्ष नेतो, लाठीमार जाला. सो आमकां वतना बाबू नायकान आमकां गाडयांक घेतले. हांव बाबू नायका बरोबर आयलो. बाबू नायका बरोबर आयलो आनी मडगांव पोलीस स्टेशनार बाबू नायकान म्हाका कितें म्हणलें की ना मोहनदास तूं वचनाका पोलीस स्टेशनार, तुका तेका भितर उडयतले, आपूण पळोवन येता. आतां ती हांव तेन्ना ल्हान, पॉलिटिकली हांव उरूंक शकता, म्हाका भितर उडयतलो हें तें सगळें. सो बाबू नायक गेलो आनी तेन्ना कळ्ळें की देजमंड आनी स्टिवाक बी केप्यां हालयले म्हूण. संतोबाब इन्स्पेक्टर आशिल्लो, केप्यां ज्युडिशियल कस्टडी थंय आसताली, थंय व्हरून दवरला. मडगांव बोळ जातलो. हांव बाबू नायक बी रातीन केप्यां गेले. केप्यां तांकां मेळ्ळे आनी ताजे नंतर तांकां दुसरे दिसाक रिलीज जाले ते. आनी थंयच्यान आंदोलन सुरवात जालें. आनी मडगांवाक जें आंदोलन सुरवात जालें तें मडगांवचें आंदोलन बस कन्सेशन फायनल मेळटा म्हळ्यार बंद जालें ना. पयलीं कशें जालें, पयलीं पणजी चालू जालें आनी मडगांवां आमी आनी कशें आशिल्लें तेन्ना की फातर्पा जात्रा चलताली. फातर्पेची जात्रा. आनी फातर्पेची जात्रा म्हणटा ती सदांच सगळ्यांक खबर आसा की फातर्पे जात्रे म्हणटा बसीची सगळी हें उरता. सो ते फातर्पेची जात्रेक एक बस वचपाक मेळ्ळें ना, एकय बस गेलो ना. 5-6 दीस फातर्प्या जात्राक बस वतना. आनी आमी सामकी अशी दवरिल्ली की बस भायर काडली की फोडोवप. हांव नांव घेना, कांय जाणांचें नांव घेतलें तांकां दुखतलें की ते दिवंगत लोक आहात. तर तातूंतल्या कांय जाणांनी अशें ठरयलें की बाय फोर्स फातर्पे जात्रेक, कित्याक क्षत्रीय मराठा समाजाची ती देवस्थान आनी थंयचे कांय कुंकळीचे कांय स्वताक वीर म्हणणारे लोक आनी एक 6-7 बस्यो हांगा लायल्यो, बस स्टँडार लायल्यो. पूण तांकां खबर नाशिल्लें आमी क्षत्रियाचे बापूय म्हूण. सो विद्यार्थी संघटने कडेन 6-7 अश्यो बसी लायल्यो. आनी म्हाका अजून याद जाता, म्हाका दोळ्या मुखार आसा की बस लायल्यो. संतोबा बी सगळे पुलीस फोर्स घेवन आहा. आमची भुरगीं त्या वटेच्यान वचून ते बशी सोडची ना म्हणटा आहात आनी हें म्हणटा फातर जात्रा आमी कशेंच बस सोडची ना म्हण. इतल्याक एक भुरग्यान फातर काडला आनी सामको त्या बसीर मारलो. हारसो फुटलो ना, पूण त्या कंडक्टराचें म्हाका अजून तेगे चित्र येता. कंडक्टर बसीचेर चडला, तो हारसो पुसयता, रे आपल्या नवी बस मरे, आपल्या नवी बस मरे, फातर मारनाका रे म्हणटा. सो हांवें ताका सांगलें फातर मारनाका, नवी बस तुका हांगा हाडपाक कोण लायिल्ली, भायर काड बस. सो इतलें म्हणटा म्हळ्यार फातर स्टार्ट जायनाका आनी फटाफट सगळ्यो बसी काडल्यो. कुंकळीचे काही ते जे आयिल्ले ताणें आमच्या एकट्या भुरग्याक देजमण म्हणून समजून ते फिलीप कोर्देरोक मारलो. आमच्या क्लेफोताक याद करतली, तो बोटो घालून भोंवतालो देजमण. सो वाटेर मारलो आनी आंदोलन चालूच उरलें. आंदोलन पणज्याय की चालू, म्हापसा चालू, म्हापसा जिवन बिवन हे हांगासर म्हापसा चालू, काणकोण चालू, सगळे कडेन आंदोलन हें चल्लां. आनी एकय बस सुटना, सगळे लेवलाची एकय बस सुटना. लाठीमारी करताले, मोर्चाय काड. शेवट परिस्थिती अशी जाली की आमकां सगळ्यांक भितर उडोवपाचें थरयलें. म्हण सगळेच जेन्ना हांगा काणकोण हांगा मडगांव बस स्टँडार लाठीमार जालो, सगळे पांगले. पूण पांगले म्हळ्यार असं जालें ना की घर गेलो ना वचून, खंय खंय वेगवेगळ्या जाग्यार वचून फातर मारपाक स्टार्ट केले. सो पुलिसीचेर प्रेशर आयलें. पुलिसीन म्हाका आपोवन हाडलो. लाठीमार जालो, सगळे पांगले. पूण पांगले म्हळ्यार असं जालें ना की घर गेलो ना वचून, खंय खंय वेगवेगळ्या जाग्यार वचून फातर मारपाक स्टार्ट केले. सो पुलिसीचेर प्रेशर आयलें. पुलिसीन म्हाका आपोवन हाडलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो एक काम कर, आमी भितर उडयना, तूं मुखार राव, आमी पुलीस जाल्यार रावना, पूण तूं मुखार रावन त्या भुरग्यांक एक कडेन कर, फातर मारपाना इतली जबाबदारी घे. सो आमी गेले. आमचो मोर्चा जेन्ना थंय गेलो, कांय हेजेर आयले की समाजकंटकांनी फातर मारले म्हूण. काही लोकांनी हांगा डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस कोमुलदादी कडेन आशिल्लें. कोमुलदाद जी आतां आसा म्हळ्यार जी बिल्डींग आतां बंद आहा, मेघदूत हॉटेला कडेन, कंदील हॉटेला लागून जे कोमुलदादी, त्या कोमुलदादीच्या ऑफिसाक डेप्युटी कलेक्टराचें ऑफिस आसतालें. डेप्युटी कलेक्टर टार्गे म्हणटा कोण तरी आशिल्लो, शेरिंग टार्गे काय कोण तरी, मणिपूर मेघालय नॉर्थ इस्टाचो. तें फातरांनी फोडलें. पूण तितूंत विद्यार्थी ना, फोडपाक इतर काही जाण पॉलिटिकल हातूंक आशिल्ले, जे विरोधी पक्षा कडेन संतान बांदून आशिल्ले, विरोधी पक्षाचे कार्यकर्ते म्हणल्यार सुद्दां जाता, ताणें फोडले आनी आमी मुखार गेले. आमीच केलो, आमगे मोर्चा शांतपणान गेलो. ताजे नंतर धरपकड जाली आनी जेणी फातर मारिल्ले तितूंक फोडले. तितूंक एक प्रामुख्यान मुद्दम हांव नांव सांगता की बाबू आजगांवकार, जो फातर मारपाक तेन्ना नाशिल्लो. आनीक ताका म्हाजे कोतान 6-7 दीस ताणें पुलिशी पावणीच्यार तेन्ना घेतलो
आमकां तशें कांय जालें ना. 7 जानेवारीक रेयाचें फेस्त काय दिसता म्हाका. 3 रेयाचें फेस्त 7 जानेवारीक आसवलें वता. 6 जानेवारीक थंय वचपाक बसी जायना जाल्यो. सो 6 जानेवारीक महाराष्ट्र आनी सरकारान डिक्लेअर केलें की 50% कन्सेशन दिता म्हण. बट तें पार्शल दितात. आनी 50% कन्सेशनाक सुरवात जाली. आंदोलन पणजेच्यान मातशें थंड जालें. पणजी थोड्यांनी वचून सरकाराचें अभिनंदन केलें. आयरिश ताईक वचून मेळ्ळो, ताई घराडेन तागेले हरशे संबंद बरे आशिल्ले ताचे कडेन. सो थंय मेळ्ळो, अभिनंदन केलें. पूण आमी मडगांवच्या विद्यार्थ्यांनी अभिनंदन करपाक नकार दिलो की आमी झगडणे घेतात आनी आमकां फूल ब्लँकेट कन्सेशन जाय. कशें कन्सेशन की हांव कार्ड दाखयतलो खंय वचूं म्हाका कन्सेशन मेळ्ळो. बसवाले तयार नाशिल्ले. बसवाले म्हणटाले कॉलेज टू हांगा, सरकारी तेंच म्हणटालो कॉलेज टू घराडेन. हांव म्हणटा जावंक शकना, म्हाका NCC आसता, NSSचें काम आसता, सांजे लॅबोरेटरी वचचें पडटा. प्रत्येक खेपेक आमी बाकीचे जर पयशे दिवना आमी तें कशेंच हें जावचें ना. पूण फातर्पेच्यो बसी बिस्यो तेन्ना चालू केल्यो, फातर्पा चालू केल्यो. म्हाका याद परत जाता की 8 तारखेक गवंडळकराचो स्मृती दिन आशिल्लो काय दिसता म्हाका. 8 तारखेक ताई मडगांव आयली. हांव हें एक मुद्दम कित्याक नमूद करून सांगता की अखिल गोवा विद्यार्थी संघटना किंवा ताजे नंतर जी आमी प्रोग्रेसीव स्टुडंट्स युनियन आशिल्ली ती खंयच्याच तर्फे पॉलिटिकल एफिलिएशन नाशिल्लें किंवा खंयच्याच पॉलिटिकल लिडराचो आमचेर दबाव नाशिल्लो आनी दबाव ते सुद्दां आमी हें करनाशिल्ले नाशिल्ले. हांवें मुद्दम सांगता 8 जानेवारीक ताई म्युन्सिपाल्टीक प्रोग्राम आशिल्लो गवंडळकराचो, दोतोर वैद्य नगराध्यक्ष आनी तांचो प्रोग्राम. पयल्या दिसाक सकाळीं विरोधी नेते बाबू नायकान म्हाका आनी मंगेश नायक म्हणटा जो आमच्या कॉलेजीचो चॅरमॅन आशिल्लो ताका आपोवन सांगलें की ना तुमकां कन्सेशन मेळटा तें तुमी झगडणे घेतला, आज ताई येता, तुमी ताईक आडोवपाचो. हांव हें मुद्दम कित्याक सांगता की पॉलिटिकल आमी कशें नाशिल्ले हाजेर. सो हांवें बाबू नायकाक सांगलें तेन्ना की आडोवपाचो आमकां प्रश्न ना, आमगेलें 50% कन्सेशन ऑलमोस्ट जाला आनी अशें आसतना गवंडळकराच्या स्मृती दिनाक आमी ताई आडोवपाचे नात. आनी आमी सगळीं विद्यार्थ्यांक सांगलें आमी थंय वचपाचें ना. मागीर वेर्णेकरानय म्हाका संतोबान आपोवन हाडून विचारलें बाबा तुमगे प्रोग्राम कितें आहा. तर आमी सांगलें आमगेलो एकटोय भुरगो थंय वचचो ना, तांगेलो प्रोग्राम जावं दी. आनी त्या प्रमाणे तो प्रोग्राम जालो. ताजे नंतर परत आमी आंदोलनाक सुरवात केली केन्ना की आमकां ब्लँकेट कन्सेशनाक. आनी ब्लँकेट कन्सेशन म्हाज्या म्हायती म्हणे 13 जानेवारीक सशर्त म्हणजे खंयचीच अट घालनासतना आमी ज्यो ज्यो डिमांड दिल्ल्यो त्यो सरकारान मान्य केल्यो. तातूंत डॉक्टर JC आल्मेदाचो जो तेन्नाचो विकासायुक्त डेव्हलपमेंट कमिशनर आशिल्लो तो आनी ताई. आतां हातूंत 2 गजाली म्हाका प्रामुख्यान आयच्या घडकेक नोंद करपाक जाय त्यो अश्यो की तेन्नाचें सरकार संवेदनशील आशिल्लें, जाका भुरग्याच्या प्रती समाजाच्या प्रती कितें लागणूक आशिल्ली जे आतांचें सरकार जर आसतालें म्हणजे हांव आतां पर्टिक्युलरली BJPची कार्यकर्त आनी तेन्नाची कार्यकर्त ती मागीर काँग्रेसीची उरूं किंवा महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची उरूं अशें नाशिल्लें की जो भुरगो आंदोलन करता किंवा खंयी सामाजीक हितूंक आंदोलन जाता तें आंदोलन म्हणल्यार आपल्या विरुद्ध. आज जर चीफ मिनिस्टराचेर तूं कितें उलयलो कॉमेंट तर चीफ मिनिस्टराक दिसता की हें आपल्याच्या विरुद्ध वैयक्तीक. एक्चुली वैयक्तीक कांय उरना, पर्सनल हातूंत कांय ना. जेन्ना तूं पॉलिटिक्सान उरता तेन्ना पर्सनल कांय उरपाक जायना. आनी ती भुमिका तेन्ना ताईची आशिल्ली, काही अंशी मागीर प्रतापसिंग राणे त्या नंतर मुख्यमंत्री जालो ताजी आशिल्ली. पूण आतांची जी हें आहा सरकार तांकां अशें दिसता तांचें सरकार किंवा तांचे मंत्र्यांक दिसता की हें जावपाक पावना. ना जाल्यार कसं आशिल्लें की जशें आतां रोहीत वेमुला नॅशनल लेवलाचेर किंवा कन्हैयालालाचेर जो कन्याकुमाराचेर अशे अनेक ज्यो केसी जावन तांचे लायफ पेड्डर करपाचें जो ह्या सरकारान जें चिंतलां, हें सद्याची जी सरकार आहा तें चिंतता तशें जाता आशिल्लें. आतां आमचे अनेक लोक मागीर गव्हर्मेंट नोकरी गेले. हांव गव्हर्मेंट नोकरी गेलो, क्लेफात गेलो, डेजमंड डिकोस्ता जज जालो. हें जावपाक पावनाशिल्लें. जर सरकाराक जर दिसतालें की हांचेर सूड घेवया, हांकां काबार करया, हें आयची गव्हर्मेंट करता. हो त्या गव्हर्मेंटाचो आनी आयच्या गव्हर्मेंटाचो फरक. आनी म्हण एक दडपशाहीचें वातावरण आसा. आनीक तेन्ना लोकांची अशी आशिल्ली की आतां आमी जेन्ना आंदोलन केलें आमी आमचे बर्मचार विद्यार्थ्याच्या बर्मचार जालें अशें न्ही तें. विद्यार्थी जरी देंवले तरी कितले लोकांक अरेस्ट केल्ले आनी अरेस्ट करतरीर कमीत कमी 15-20 एडवोकेट आमचे म्हऱ्या लायनीन अशे उबे रावताले फुकट. पयशांचो हाजो ताजो प्रश्न नाशिल्लो. बेल दिवपाक म्हाका याद जाता त्या प्रमाणे आर्सेन जॅकीस म्हण कांसावलेचो एक भाटकार आशिल्लो. तो आपल्याल्या भाटांचें बंडल घेवन येतालो, जज्जा म्हऱ्यांत दवरतालो. थंय तूं जाय तितली बेल घे, कितले लाखाचें बेल जाय तितलेय बेल घे म्हण अशें उडयतालो. जाय ती आपूण सही मारता म्हण 25-25, 30-30 भुरग्यांक एक बरोबर बेल दिली तेणें एकट्यान. सो अशी
लोकय आशिल्ले म्हण खंयचीय चळवळ जेन्ना वता तेन्ना लोकांचोय सहभाग उरचो पडटा आनीक जनतेचो बाकीच्याचो. आज तशें ना, आज एडवोकेटूय तशें मेळपाक उसारतले की झुपकन जर आंदोलन जालें की व्हॉलंटरी आयलो, व्हॉलंटरी लोक येवपाक उसारतले. आनीक विरोधी नेते म्हणटा ते सद्या कितें जालें तेन्ना खंयचेय जरी डिफरन्सीस उरले तरी बाबू नायक किंवा बाकीचे जे विरोधी ते सेटर नाशिल्ले. आतांचे सगळे सेटिंगाचो वेव्हार हो तो आतां आयचें जें राजकारण जाता ते सेटिंगाचेर चलता. तेन्ना सेटिंग नाशिल्लें, म्हणजे कोण असो आरोप करचो ना की ताईन आनी बाब नायकान सेटिंग केलें आनी बाब नायकाक खंय तरी लायसन मेळ्ळी आनी कितें मेळ्ळें, हो आरोप तेन्ना जायनाशिल्लो. सो हो आतां जावंक शकता. सो तेन्नाची परिस्थिती आनी आयची परिस्थिती अशी आयली आनी म्हणूच 50% कन्सेशन मेळपाक पावलें. 50% कन्सेशन दितरेर सुद्दां आमी कमिटी काडिल्ल्यो, जिवनाक खबर आसतलें सगळे कडेन अशी कमिटी काडिल्ल्यो ज्यो जर कन्सेशन दिना त्या बसवाल्याक अडोवपाचो. हांगा जीवन मयेकर आहा, ताका मार पडिल्लो, तो हॉस्पिटलांत उरलो तेन्ना, ताका पणजी सुद्दां मेडिकलाक व्हरचो पडलो, म्हणजे मार पडिल्लो. पूण त्या मारा सुद्दां अशें नाशिल्लें की राग काडून मारलो किंवा हें करून मारलो अशें नाशिल्लें. एक बरें वातावरणानच चलतालें. पुलीस सुद्दां मागीर वतरी तुका बरें वातावरणाक हें करताले. सो हे तेन्नाचें सिच्युएशन आशिल्लें 50% कन्सेशन. 50% कन्सेशन राज्यपत्रांक तांकां प्रसिद्ध करचें पडलें की दिवपाक आनी सगळे बसवाल्यांक कंपल्सरी जालें. ताजेर हांव मुद्दम आनीक नमूद करतां हांव आयचे घडीक की तेन्ना सरकार कणखर आशिल्लें, विकास आयुक्तूय आशिल्लो म्हण बसवाल्याची लॉबी नमली. अदरवायज आतां जर जातालें, आतां ते म्हणटा तशें दिनात. कोणें हायकोर्टान अपील घालता आपूण 50 कन्सेशन केलें, तूं म्हाका कितें दिता? सरकार म्हाका कांय दिना न्ही. म्हाज्या धंद्याक तूं म्हाका 50% कन्सेशन दी म्हणटा खंयच्या आदाराचेर? फक्त सरकारान तांकां एकच दिलें की 10 पॅसेंजर वाडोवन दिले तांकां. तेन्ना स्टँडींग कॅपेसिटी 8 कितें आशिल्ली, ताजी तांकां 20 कितें स्टँडींग कॅपेसिटी करून दिली. एकच तांगे वाजवी मागणी सरकारान मान्य केली, बाबा तुमी स्टँडींग कॅपेसिटी व्हरात पूण 50% कन्सेशन. आनी 50% कन्सेशन ही एखादी आयची भुरग्यांक गरज दिसना जाय. कित्याक आयचे भुरगे मोटरसायकल्यो गाडयो बिड्यो घेवन येतात, त्या टायमार 50% कन्सेशन ही गरज आशिल्ली. काणकोणच्यान मडगांव वतना ₹1.25 काय ₹1.5 तिकीट आसतालें. बाराणे फारीक करून वचपाक ही गरज आशिल्ली की ₹1.5 त्या सर्वसामान्य म्हाज्या टायमा वयले सगळेच भुरगे अशे उरतले की जे मध्यमवर्गी निम्न मध्यमवर्गी म्हळ्यार मिडल क्लासय न्ही, मिडल क्लासाच्या सकल लोअर क्लास अशे हितूंतल्यान शिकिल्ले भुरगे आनीक तांकां तें शक्य नाशिल्लें. आज एखादें जाय जाणां 50% कन्सेशन कित्याक जाय? पूण 50% कन्सेशन तेन्ना गरज आशिल्ली आनी त्या देखून त्या आंदोलनान नेट घेतलो. सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केलो पूण खंयचोच पॉलिटिकल इंटरफिरन्स नासतना तें आंदोलन आमी यशस्वी केलें. सतीश सोनक, प्रकाश नायक, आयरिश रॉड्रिक्स, जीवन मयेकार, मागीर अमोल, मागीर हांगा विनाश आसा, दिलीप बोरकार आहा, अशे सगळे त्या स्टुडंट. आनीक जाय जाण म्हणटा की तुमकां घराच्यान प्रेशर नाशिल्लें काय म्हण. घराच्यान प्रेशर आशिल्लें, नाशिल्लें अशें न्ही. काही प्रमाणात घराच्यान प्रेशर आसतालें की बाबा रे तूं कित्याक भानगडी पडटा. हें आतांय बी जायत जाण आहा, शिवाजी दुसऱ्या घराडेन जावचो, आपल्या घराडेन शिवाजी नाका, आपल्या घराडेन बरें हें जावचें, अशी अशी सगळ्यांनीच भुमी करता. पूण आतां इल्ली ती चड प्रमाणांत जाला. आतां भुरगे करियर तेन्ना दुसरी एक आशिल्लें की करियरच जावपाक जाय, आपल्याक हेंच मेळपाक जाय, आपूण असोच जावपाक जाय अशें भुरग्यांकय नाशिल्लें, तांच्या पालकांकय नाशिल्लें. आज ज्या तरेन आसा की आज वतना ताचें कारण त्या देखून. सो 50% बस आंदोलन हें जर यशस्वी जर जायत तर ताका समाजाचो आनी हाचो मोठो हातभार. आनी सगळे स्टुडंट मोबायल नासतना, म्हणजे आतां मोबायलाचेर तूं खंयी कॉन्टॅक्ट करपाक मेळटा, तेन्ना मोबायल नासतना पणजी, म्हापसा, मडगांव, काणकोण, सांवर्डे अशा ठिकाणां कम्युनिकेट करप आनी तें आंदोलन वाडयत दवरप हें तेन्ना खरेंच जिकिरीचें आशिल्लें. पूण तेन्ना केलें. आज मोबायलाच्या तुका आज कांय ना, आज एक कडेन बसून ते सगळी जाग्यार घालपाक जाता. सो अशी परिस्थिती आशिल्ली त्यात आनी तशें करून आमकां. सर आतां त्या टायमार जशें खबर आसा बाकीच्या राज्यांनी 50% कन्सेशन दिल्लें, महाराष्ट्र जावं, कर्नाटका जावं किंवा देशभरान विविध राज्यान जावं, पूण गोंयान कित्याक नासलें आनी सरकार कित्याक स्टार्टिंगेच्यान 50% म्हाका दिसता की तशें नाशिल्लें. 50% कन्सेशन हय बाकीच्या स्टेटीन नाशिल्लें आनी ऑफिशियली तशें जाल्लें ना. गोंय हें म्हाजे कोतान पयलें राज्य ब्लँकेट कन्सेशन दिवपी. भुरगो हें दाखयलो की ताका तिकीट मेळपाक जाय. हाजे बाबतींत कंडक्टराचें आनी हाजी जायतीं झगडीं सुद्दां जाला. म्हणजे कंडक्टराचें बी मत अशें आशिल्लें, म्हाजे एक फ्रेंडाच्या वेळार आसतालें की तो जांबावली शिगम्या गेल्लो रातीन आयलो तो 50% कन्सेशन दिना म्हणपाक लागलो. तूं शिगम्यासान येता आनी 50% कन्सेशन घेता काय म्हण. त्यामुळे त्यो शाणेपण सांगनाका, तूं 50% कन्सेशन आपल्याक दितलो, आपल्याक कायदो आहा. सो हें फक्त गोंया पुरतेंच आशिल्लें आनी गोंयाचें सरकार तेन्नाय मातशें कणखर आशिल्लें
आनी त्या देखून हें शक्य जालें. आतां त्या टायमार एक भुरगो आसलो ताचे एक दोळो गेल्लो ऑपरेशनान हें जाल्लें. ताजो दोळो गेलो म्हणजे कितें जेन्ना टियर गॅस सोडले तो एक्चुली स्टुडंट्स तसो स्टुडंट्स हे न्ही तो, पूण तो टियर गॅसाचे शेल जेन्ना सोडले नाजारेत टियर गॅसाचे शेल ताका लागले आनी त्या शेलाचेर तेगेलो तो दोळो गेलो. तेजे नंतर आमी आमच्यान जाता त्या प्रमाणे कॉन्ट्रिब्युशन दिले आनीक ताका हें केलो. एकच इन्सिडंट जातो तसो की टियर गॅसाचे शेल लागून तेगेलो दोळो गेलो. पण आनी कितें अशें वायलन्साचे इन्सिडंट जाल्ले जे वायलन्साचे इन्सिडंट म्हणजे ते सगळे लाठीमार, मॅक्झिमम लाठीमार. आनी मडगांवाक अश्रुदूर जो सोडलो म्हणजे अश्रुदूर सोडपाक 2 कारणां आशिल्लीं. कशें की जशें हांवें सांगलें की कोमुलदाद बिल्डिंगेक दगडफेक जाली तेन्ना डेप्टी कलेक्टरान कितें सांगलें की भुरग्यांचो मोर्चा जेन्ना वता आनी तेन्ना जर भायल्यान त्या वटच्यान जर कितें जाता ते लोकांक डिस्पर्स करपाक तुमी टियर गॅस सोडात. टियर गॅस एक्चुली भुरग्यांचेर सोडलें ना, म्हणजे जे कोमुलदादीचेर फातर मारता किंवा हांकां मारता तांकां टियर गॅस सोडून तांकां डिस्पर्स करात की त्या मोर्चाक आनी गडबड जावपाक जायना म्हणून. त्या आतां आजकालच्या जमान्यान आमचे कडेन वॉट्सॅप आसा, सगळे साधन सुविधा आसा आनी खंयचे एक प्रोटेस्ट इतले लार्जर स्केलीचेर अक्रॉस स्टेट करपाक एक खूब प्रिसायज कॉर्डिनेशन लागता. सो तुमी ऑल अक्रॉस गोवा स्टुडंट्स जे जितले लिडर आसले आनी तुमची टीम आसली तुमी कॉर्डिनेट कशें करताले? आमी कॉर्डिनेट म्हणजे कितें आहा, समज जर आतां मडगांवच्यान मडगांवच्यान एक भुरग्याक पणजे धाडटाले, बसीर पणजे गेलो तो पणजे गेलो रावलो तांचे बरोबर हें डिस्कस केलो, म्हापशे गेलो, अशें करूनच कॉर्डिनेशन जातालें. त्या कॉर्डिनेशनाक आनी बाकी कांय ना, सगळे ह्या टायपान कॉर्डिनेशन करून दवरिल्लें. परते आयले परते हांगा मेळ्ळे, 1-2 जाण भुरगे गेले जाल्यार एकटो परतो आशिल्लो तसो मडगांव आयलो, पणजे कितें जालें तें सांगलें, म्हापशे कितें जालें तें सांगलें, अशें कॉर्डिनेशन आशिल्लें. आनी तुमकां हेचें कितें तुमकां घरान भायल्यान कोणी घराच्या म्हणजे तुमच्या घरच्यांचेर कोण दबाव घालनासलो किंवा भुरग्याक धाडूं नाका, म्हणजे तुमी भुरग्याक धाडले जाल्यार तुमचे अशें आनी तशें अशें कितें कोण दबाव घालतालो तुमच्या घरचेर काय? दबाव सगळ्यांक आसतालोच, दबावाक प्रश्न ना, सगळ्या भुरग्यांक दबाव आसलो. पूण दबाव जो आज ज्या तरेन आसा त्या तरेन दबाव नाशिल्लो. पयलींच्या पालकांचो दबाव जो आशिल्लो तो ऑफकोर्स म्हाज्या घरा कडेन म्हाज्या आवयक दिसतालें की अरे तुवें कितें वचपा, तूं एकटो आहा, बाकी जायत जाण आसाचे. पूण तसो दबाव नाशिल्लो. आनीक बंडखोरी तेन्ना सगळ्या भुरग्यां बरोबर आशिल्ली अशी दिसली. तशी दबाव जरी आशिल्लो तरी दबावाक झुकून कोण म्हणजे शाळेची भुरगीं सुद्दां म्हणजे सादारण आतां हांगा विशाल काकोडे आयला, तो 7वी काय 8वी आसतलो तेन्ना, तो सुद्दां भायर सरतालो. म्हणजे लॉयलाचे भुरगे किंवा बाकीचे कॉलेजी स्कुलाचे भुरगे एक क्युरियोसिटी किंवा बाकीच्याक लागून. सो दबाव हो तसो ना. आतां दबाव कितें आहा, आतां दबाव आसपाचें कारण दुसरें आहा. आतां दबाव सकाळ फुडें 6 ट्युशनाक वचपाक जाय, 7 कॉलेजीक वचपाक जाय, 12 उठलो की तुका खंयचे डान्सा क्लास नाजाल्यार क्लासिकल क्लासा वचपाक जाय. म्हळ्यार भुरगो वररावंड जावपाक जाय तांकां. आतांच्या पालकांक अशें दिसता की आपल्याला भुरगो वररावंड, तो क्रिकेटाक बरो उरपाक जाय, तो शिकपाक बरो उरपाक जाय, तो क्लासिकल हातूंकय बरो उरपाक जाय. हें जें कितें आसा तांकां खबर उरना की अशें जावंक शकना. एकाच हातूंत सगळे पारंगत जावपाक जायना. हो दबाव आतां भुरग्यांचेर आहा. सो भुरग्यांक टायमूय ना, भुरग्यांक टायम ना आनी पालकांकय टायम ना. सो म्हत्वाचें म्हणजे कितें आनी प्रत्येकाक दिसता की आपल्या भुरगो शिकचो, व्हडलो जावचो, मोठो जावचो. एक कोण सदांच कोण लक्षांत अशें घेना की 100रांतले हांव सदांच सांगता की ट्युशन क्लासाक वतात, जाय त्या ट्युशन क्लासाची हांव मुद्दम आवट ऑफ वचून दिता, ट्युशन क्लासाची एडवर्टायज करतात. सो ट्युशन क्लासाक 100रांतले 100 भुरगे गेले तो सगळ्यो दोतोर आनी इंजिनियर जायना. तो 2 जाण इंजिनियर जाता की फोटो घालता, 2-4 दोतोर जाता की फोटो घालता, बाकीची 97 जाता भायर पडटा की जबाबदारी कोणाली. सो आयचे जमानो तसो. आतां तुमकां ह्या फर्स्ट पार्टाचो लास्ट क्वेश्चन. आतां जिवनान खुबशे गजाली करता मनुष्य आनी ते खुबशे गजालीन एक शिकवण मेळटा. हो तुमचो व्हडलो पराक्रम. ह्या पराक्रमाच्यान अशी एक गजाली तुमी शिकला आनी तुमी ती तुमची शिकवण फुडच्या पिढीक सांगपाक शकता, फुडच्या पिढीक दिवंक शकता, अशें कितें तुमचें तें एक शिकवण ह्या इन्सिडंटांतल्यान? म्हाज्या हातूंत हांवें एक धरला की हांव केन्ना कोणाक भिवून हें केलें ना. हांव म्हाज्या लायफाक कोणाक भिवून किंवा म्हाका जें सांगपाचें दिसता तें हांवें सांगपाचो टाळ्ळें ना केन्नाच. जें दिसता तें आजय जर म्हाका खंयच्या हाजेर कॉमेंट्स करपाक जाय तर तें हांव बिंदास करता. तितूंत नुकसानय आहा, धंद्याक नुकसान जाता किंवा बाकीच्या. इवन हांव एम्प्लॉयमेंटाक आशिल्लो, म्हाजो जॉब गेलो, म्हाका सरकारी नोकरी वयलो, म्हाका काडलो. तेन्ना बाबू नायक आनी म्हाजे वादले. बाबू नायकान म्हाका एकच सांगलें की म्हणजे आमी तेन्नाय भुरगो आशिल्ल्यान मातशी तकली गरमच आशिल्ली. बाबू नायकान म्हाका आपयलो आनी एक खंय तें वाडटलें म्हण हांव फक्त थोडें कितें सांगता. बाबू नायकान म्हाका येवन सांगलें की तूं जें कॅबिनाक आपयलो न्ही, हांव एम्प्लॉयमेंट ऑफिसर, खंयचोच गव्हर्मेंट ऑफिसर आतां तशें सांगचो ना.
आयल आनी बाब नाका म्हाका सांगलें तूं जें करता तें चिंतून कर म्हण. हांवें बाबूक एकच सांगलें हांव आज पर्यंत जें करता तें चिंतून करता, तुगे कितें करपा तें तूं कर म्हण. म्हाका ताणें नोकरेलो काडलो, प्रश्न कांय ना. ते आज खंय तरी एक खंय कॉमेंट्स वाचलो देव करतो जें कितें जाता तें बरें जाता म्हण. जें सगळें जाता म्हाज्या लायफाक जायत जालें, सगळें जालें तें म्हाजें बरें जालें. हांव असो फाटल्यान केन्ना उरलो ना. नोकरी गेली, बाकीचें कितें जालें तें प्रश्न कांय ना. सो तुमचें एक म्हणजे तेज्यातल्यान तुमकां एक बरी शिकवण मेळ्ळी आनी तुमी एक बरें कार्य केलें. आतां दुसरो पार्ट ह्या हेचो म्हणल्यार आमी आमच्या मदीं काही त्या टायमाचे क्रांतिकारी आसा, त्या टायमाचे लोक जेंच्यांनी ह्या प्रोटेस्टान पार्टिसिपेट केला, प्रोटेस्ट पयला, अनुभवला, असले काही लोक आसा. सो सर्वप्रथम अविनाश भोसले सर हे सद्या पॉलिटिकल एक्टिविस्ट आसा आनी AISO तेन्नाची जी ऑर्गनायजेशन आसा त्या ऑर्गनायजेशनचे वांगडा ते जोडिल्ले आशिल्ले, ते प्रोटेस्ट करताले. सो हांव आतां अविनाश भोसले सर हेंच्या कडेन रिक्वेस्ट करता की 2 उतरां ह्या ऐतिहासीक प्रोटेस्टा बद्दल उलोवची. मी म्हटल्या प्रमाणे हो खरोच एक आयकॉनिक स्टुडंट मुवमेंट आशिल्लो. प्री लिबरेशन किंवा पोस्ट लिबरेशन गोंयकारांनी हो मुवमेंट केन्नाच पळयलो ना. आणि खरें म्हणचें जाल्यार आमी सगळे भाग्यवंत की आमी अजून जिते आसा म्हणून. म्हणजे आमी एकामेकाक पळयता. म्हणजे त्या 30 वर्सां पयलींचे 79 ऑनवर्ड्स किंवा 70तले जे आज जे आमचे स्टुडंट लिडर किंवा कार्यकर्ते आसलेले आयच्या परिस्थितीन आमी जिवंत आसा हेंच मोठेलें खाशेपण अशें म्हाका दिसता आयच्या परिस्थितीनुसार. पण याद येता त्या दिसाची, कारण हांव पणजेंत रावतालो. एज्युटेशनाचो जो केंद्रबिंदू तो पणजे आशिल्लो. पण ह्या दिसांनी हांव घरात जेवपाक पावलो ना. आमी सतीश सोनक ज्या कॉलनीन रावतालो त्याच कॉलनीन एक बिल्डींग आशिल्ली. त्या बिल्डिंगेन आमचो शिक्षणीचो भुरगो आल्वो डिकोस्टा म्हणून. आमी सगळे स्टुडंट थंयच न्हिदताले. म्हणजे ह्या दीस कित्या खातीर म्हणटा, जे इनवॉल्वमेंट जे स्टुडंट लिडराचे जाले, त्या टायम आमी लिडर नाशिल्ले. लिडर आपसूक मागीर जाले, अनुभवान लिडर जाले. आमी स्टुडंटूच आसलेले, सर्वसामान्य स्टुडंट. आनी अशें न्हू की आमी खंय तरी बाबा गाडी घोड्यान येताले, आमी चलत येताले. चडशी म्हाजी आसलेली सायकल, हांव सायकलीन येतालो. पण मुद्दो कितें आसा, आमी कन्विन्स जाल्लेले, आमकां विश्वास आसलो जो कॉज आसा आमी कित्या खातीर करता ह्या बद्दल आमकां पुरेपूर खात्री आसलेली आनी कित्या खातीर करता आमकां खबर आशिल्लें. आनी आमचे स्वताचेर विश्वास आसलेलो आनी आमचे जितले वांगडी आसलेले तितले सगळ्यांचेर विश्वास आसलेलो. म्हणून हे यशस्वी आंदोलन जालें. थंय खूब जाणांनी मदीं सुत्रां सोडली ना अशें ना. म्हाका एक बारीकसो अनुभव आसा, कारण तो चडसो रिकॉर्ड जावना. मुखेलमंत्री शशिकला ताई काकोडकर, हांव तेज्या सकयल रावता म्हळ्यार मारुतीचें देवूळ आसा न्हू, सगळी जी VIP कॉलनी जी आसा आल्तीन म्हणटा तशें, जशें मुंबय मलबार हिल तसो आमचो आल्तिनो हिल. म्हणजे पॉलिटिकली आनी VIP रेजिडेन्सी आसलेली मंत्री संत्री सगळे थंय रावता. आमी जावं तो बांदोडकराचो वाडदिवस आमच्या घरान तेन्ना वताले ल्हान भुरगे आसतना. आनी भाऊ चॉकलेट दितालो, भाऊसाहेब बांदोड. जसो जॅक सिकरूय बॉल्सान आपले सफारी बॉल्सान चॉकलेट घालतालो, ह्यो चॉकलेटी खावपाक हे 2 खडागान जे नेते आसलेले, पण दोगांयचे घरोबा इतले बरे आसलेले. पॉलिटिकली दे मे बी बिग लिडर आनी ते झुजताले विधानसभेन. पण पर्सनली एक वेगळेसार आसलेलो, एकसार आसलेलो. हे देख आमी घेतलेली. पण मुद्दो कितें आसा, हे आंदोलनाक गालबोट लागचें म्हणून त्या टायमार शशिकला काकोडकरान मेसेज धाडची. युवा संघटनेचो एडवोकेट महेश बांदेकर आसलेलो, युवक संघटनेचो अध्यक्ष त्या टायमार. आनी एक भाऊजी आसलेलो, सारको ऑफिशियल काय नासलो, पण तो भाऊजी आमचो भाऊजी, ताईचो घरकार. सो थंय आमची एक लंच जाली, लंच पार्टी. म्हणजे आमिशाक कशी दाखयता, म्हाका स्पेशली आपयलेलो, आमीश दिले, बऱ्यापैकी जेवण घेतले दनपारचें. फक्त 4 जाण, भाऊजी, ताई आनी एडवोकेट महेश बांदेकर आनी हांव. पण आमी विचारान ठाम आसलेले, सो आमी विचलीत झाले ना. ताच्या नंतर खुबशी गोश्टी जाली. पण एकूच सांगूंक सोदता कितें, हाजो जो भाग जो आसा विद्यार्थी संघटनेचेच ना, ITI म्हणून एक सॅक्टर आसलेलो, जे एका जे हे दिले, एक पाठबळ जे मेळ्ळें, नैतिकता जी मेळ्ळी. फर्मागुडी पर्टिक्युलरली तो जो बेल्ट आहा, फर्मागुडीचे ITI जे भुरगे आसा तांच्यान
प्रत्यक्ष इन्वॉल्वमेंट ज्यो गाडयो बिडयो बशी ज्यो बंद जाल्यो त्या बेल्टान फोंड्या तालुक्याचे ज्यो बेल्ट जो आसा न्हू थंय हे ITIच्या भुरग्याचो समूह खूब आसा. हांव तेंची याद काडटा हांगसर आनी देव बरें करूं म्हणटा आमकां सगळ्यांक हांगसरल्यान की आमी अजून जिवंत आसा. देव बरें करूं. सर तुमकां एक बारीकसो प्रश्न. तुम्ही म्हणले तुमचे निश्चय एकदम ठाम असलो, तर तुमची प्रेरणा कितें आसलो निश्चय ठाम दवरपाचो? कारण आजकालच्या भुरग्यांक ती गरज आसा की एक कशी इन्स्पिरेशन घेवन आपलो एक निश्चय केला तेजेर कशें चिकटून रावप, ते कशें सोडप ना लास्ट पर्यंत, ते कशें तुम्ही खंयसल्यान प्रेरणा घेतिल्ली? थँक गॉड त्या टायमार मोबायल नाशिल्ले म्हणून आमी वाचले आनी आमची प्रेरणा आसलेली आमची म्हाज्या जाल्यार म्हाज्या शेजार कुशिकूच लायब्ररी आसलेली. सो बुक्स वेर आवर इन्स्पिरेशन आनी देर वर आयकॉनीक लिडर स्वामी विवेकानंद आशिल्लो. अशें कितलेच जशें सांगला तशें सावित्रीबाई, फातिमा बी अशें आमी ज्या मनशाची पारायण करण्यासारकी अशें आतां लोकशायेचें पारायण करपाक जाय, घटनेचें पारायण करपाक जाय, सत्यारण सगळें घालता पण घटनेची पारायण कोण घालिना. आज गरज आसा घटना म्हणजे कितें आनी हे घटनेचो जो मूख आसलो तो आमचो इन्स्पिरेशन सोर्स आशिल्लो. कारण आमकां जें लिबरेशन मेळ्ळें आमी 14 वर्सां फाटीं पडले. 47 आमचो देश लिबरेट जालो, गोंय जालें 14 वर्सां नंतर. सो आमकां जो बॅकलॉग उरलो आमी अजून थंयच्यान अजून सांस्पिता आनी त्या खातीर गोंयकारपण खंय तरी हांव नकळो खंय मिस जाला तें. देव बरें करूं. थँक्यू सर. थँक्यू अविनाश सर. आता दुसरे उलोवपी वक्ते म्हणल्यार अमोल नावेलकर सर. ते सुद्दां बिझनेसमॅन AGSU वांगडा AGSU म्हापसा वांगडा ते जोडिल्ले आशिल्ले आनी तेंच्या कडेन मागता की 2 उतरां तुमी उलोवची. संदेशान बरें केलें कित्याक नाल्यार हें डॉक्युमेंटेशन केन्नाच जावचें नाशिल्लें. कित्याक सतीश बी आमी म्हणटाले की हें जावचें म्हणून पूण तें केन्नाच जालें ना. संदेशाक आनी ताज्या टिमीक एक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव तुमकां 50%च्या वेळार फक्त एक इन्सिडंट सांगता की जो जाल्लो तो. बाकीचे सगळे तुमकां न्ही सांगले आतां सांगतले की आमी कशें आंदोलन केलें, कशें फुडें व्हेलें. एक इन्सिडंट सांगता. जेन्ना आमी बंद करपाचें केलें तेन्ना बशी बंद करपाच्यो केल्यो तेन्ना म्हापशान गांधी चौका कडेन बशी बंद केल्यो आनी बशीच्या फुडें 2 भुरगे रावले. म्हणजे आमी आशिल्ले आनी ते 2 भुरगे कोण तर दोनूय भुरगे आशिल्ले ते बसवाल्याचे भुरगे. तांकां खबर ना कसलें आंदोलन चालू आसा, तांकां खबर ना कितें चल्लां तें, पूण ते फुडें उबे आशिल्ले. तांचें नांव बाबी आनी शाबी नायक. ते तांची व्हडली हें आशिल्ली. सो नाका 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 हांगाच. सो बेजीक कितें जालें ते दोगूय जाण एकटो असो शर्ट बीट काडून इतलो हाजेर आसतालो तो आनी तो असो आपली चेन बीन घालून तो असो रावलो उबो फुडें आनी तांणी बशी बंद केल्यो. त्या दिसा बंद जालें, कांय जालें ना, मारामारी कांय जालें ना, बशी बंद जाल्यो आनी गेले. दुसरे दिसा पळयल्यार बाबी शाबीत ना. म्हणजे आतांच्या भशेन तांकां पॅक केले. ते जर आतां मोबायल आशिल्ले ते त्याच वेळार पॅक जावपाचे. सो तेन्ना मोबायल नाशिल्लो ते एक दीस उरले ते. सो त्या दिसा कांयच जालें ना. सो दुसरे दिसा आमी पळयता की हे खंय. मागीर कळ्ळें की तांणी घरा कडेन दवरले. कित्याक ते व्हडले ताजो एक भाव बी मिनिस्टर जालो मागीर आनी तांची व्हडली बशीची हें आशिल्ली. सो ती एक इन्सिडंट सांगता. आनी ज्या दिसा लाठीमार जालो, ज्या दिसा आमचेरूय पडल्यो लाटयो बऱ्योच, तेन्ना सगळ्यांक नवीनूच तें. लाटयो म्हणटात, लाठीमार म्हणटा ते पळोवंक नाशिल्लो. सो ती लाठीमार जेन्ना ज्या दिसा जालो त्या दिसा त्यो लाटयो घेवन आमी, ताणें सांगलां त्या प्रमाणे की आमी पयस रावले. आमी खंय घरा कडेन गेले ना, आमी पयस रावले. पूण आजिलो कडेन जेन्ना जिवन बिवन पावले ते येता आसतना तेन्ना जिवनाचेर अशे लाटयो पडल्यो आनी जिवनाच्या तकलेर मारून जिवन पडलो सकयल. सो तो हे 2 इन्सिडंट तकलेन सारके उरले. ताजे उपरांत बाकीच्यो सगळ्यो खुबश्यो गोश्टी आसात पूण त्यो म्हणजे कश्यो की म्हाका घेराव केलो, आमी मामलेदार जाले, मामलेदाराचें ऑफीस बंद केलें. सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा. पूण कशें जालें तें कितें की आमी सगळे जे हांगा आसात देवर रिबेलियन
म्हणून आमी ते रस्त्यार आयले आनी आमी त्यो गोश्टी केल्यो तेन्ना. म्हणजे आमची वृत्तीच तशी आशिल्ली की आमी अन्याय विरुद्ध झगडटाले, ते घरा आसूं भायर आसूं खंयी आसूं. सो म्हणून आमी ती चळवळ करपाक पावले. थँक्यू. सरा खातीर ताळ्यो जावनी. इवन अविनाश सरा खातीर ताळ्यो जावनी. मातसो तो एक पॉयंट मदीं हे जाल्लो. आतां त्या काळान आनी एकटे सर आसले दिलीप बोरकार सर. आतां ते एक लेखक आसा, स्कॉलर आसा आनी तांकां तांचे लागीं हांव मागता की त्यांनी 2 उतरां ह्या जमिल्ल्या हेच्यान म्हणच्यो. हो इतिहास 2 उतरांनी जावपाचो ना. ऑल गोवा स्टुडंट्स युनियन फॉर्म करपा पासून त्या उपरांतचे प्रत्येक आंदोलन जातून घेतला आनी खुबश्यो गजाली आसात कितें सांगच्यो तें कळना. पूण एक इन्सिडंट सांगता जो मार्क कसो खावपाचो आसता ताजो एक सादूसो. आमी मोर्चा घेवन RTOन गेले, जुंता हावसान तेन्ना ऑफिस आसताले, थंय गेले आनी थंयच्यान खुबशे पोलीस चलयांक बिल्यांक त्रास दिवपाक लागले, लाठी मारपाक लागले. तेन्ना जुवारकार आशिल्लो. जुवारकार म्हणपाक लागलो की तुमी मोर्चा घेवन शहराचे भायर वचात म्हणून. आनी आमी चर्ची कडेन पावले मोर्चा घेवन. इतल्यान जुवारकार म्हणपाक लागलो तूं जिपीन बस. ताणें म्हाका जिपीन बसयलो. तेन्ना भुरग्यांनी बोवाळ घालो कित्याक हें करता काय म्हणून. आनी म्हाका सकयल देंवयले उपरांत सतीश सोनक धांवत आयलो म्हाका जिपीन कित्याक घाला काय म्हणून. थंय एक मिरांडा म्हणून पोलीस सब इन्स्पेक्टर आशिल्लो. तो मिस्तीस म्हणून म्हाका कल्पना नाशिल्ली. तर कामत हॉटेला मुखार ते पावल्या बरोबर सतीशान म्हाका सकयल देंवयले उपरांत तो जो मिस्तीस आशिल्लो पळय मिरांडा ताका हांवें चुकून मिस्तीस म्हणलें. तितलेंच निमित्त करून ताणें म्हाका बडोवपाक इतलो सुरवात केली आनी मागीर सतीश आडोवपाक लागलो. मागीर सतीशाक मारपाक लागलो. मागीर आमी कितें म्हणटाले, तो जेन्ना सतीशाक मारपाक वतालो तेन्ना ताका मिस्तीसांक म्हणटालो तो म्हाका मारतालो. अशें करून एक अर्दवर आमकां थंय जमनीर घालून भरपूर मारले. मागीर उखलून आमकां जिपीन उडयले. मागीर पोलीस स्टेशनाचेर व्हरून थंय मार घालो. इतलें म्हणसर आयरीश खंय तरी ताच्या नाकार कोण तरी एक पोलिसान मूठ मारली. ताजें नाक फुटलें. ताजें नाक फुटल्या बरोबर सगळें एटेन्शन ताजेर. म्हणजे रातभर आमकां दवरून बरे पैकी मार घालो थंय. मागीर एकाक सुमार बाबू नायक आयलो. बाबू नायकार मागीर आमकां मेडिकलान व्हेले. थंय केलें. दुसरे दीस आयरिशाचो फोटो नाक फुटून रगत व्हांवता असो आमचें खंयच नांवूच ना. अशे प्रकारचे ते अशे गजाली म्हणटकच एक सुंदर अश्यो गजाली खुबश्यो गजाली केल्यात. मार खावपाचे हे करपाचे. हांव चडशें काम एकूच करतालो. नॅशनल थिएटराक वतालो. मिरची आनी पाव हाजें पार्सल हाडटालो आनी आलोच्या फ्लॅटाचेर सगळ्यांक त्या दिसाचें जेवण हें करपाचें. अशे तरेची म्हणजे कांय कामां चलतालीं. खुबश्यो गजाली आसात चड सांगना. सरा कळटा जावनी. आता तेन्ना हे क्रांतिकारी लढले झगडले आणि आमकां हे 50% कन्सेशन मिळून दिले. पण कशें आसता जेन्ना खंयचीय गजाल मेळिल्ली वयता ती इट इज अ कंटिन्युअस जर्नी. इट इज नॉट अ वन डे एक्शन. इट इज अ जर्नी. तशेंच हालींच्या दिसांनी एक 2006-2014च्या दिसांनी मदींच कांय भुरग्यांक 50% कन्सेशन मेळनासलें काही कारणास्तव. तर त्या भुरग्यांनी सुद्दां आमच्या पयलींच्या क्रांतिकाऱ्या कडल्यान प्रेरणा घेवन तेंच्यांनी सुद्दां बसवाल्यां कडेन दोळ्यान दोळे घालून सांगलें की आमकां जाय 50% कन्सेशन. तेन्ना तेंच्यांनी गाडयो वळून पोलीस स्टेशनार व्हेले, ऑथॉरिटी कडेन व्हेले आनी तांकां ते 50% कन्सेशन दिवपाक लायले. तशेंच एकदा प्रकरण घडिल्लें आनी तेंचे एक क्रांतिकाऱ्या कडल्यान प्रेरणा घेवन आपण क्रांती करपी गार्गी सातोस्कर ती आतां एक टिचर आसा आनी त्या टायमाची स्टुडंट्स चळवळ केल्ली ती आमच्या मदीं आसा. सो हांव गार्गी सातोस्करा कडेन मागता की तुमी 2 उतरां उलोवची. क्रांतिकारी बी हो खूब स्ट्रॉंग वर्ड जाता म्हज्या खातीर. क्रांतिकारी बी अशें कांय म्हणचे ना. पूण हांव एक सांगपाक शकता की हांवें जेन्ना कॅम्पस सुना प्रांतान कॅम्पस म्हूण आसतालो तातूंत बरोवप सुरू केलें तेन्ना जालें अशें की ओके सो जेन्ना हांवें कॅम्पसा खातीर बरोवप सुरू केलें तेन्ना सगळ्यात म्हत्वाचो म्हजेर इन्फ्लुयन्स आशिल्लो तो ह्या मनशाचो.
संदेशभाई. सो संदेशभाईकडे खबरी करप बसून आनी ह्यो अश्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी आयकिल्ल्यो आमी की हे तांणी स्टुडंट्स मुवमेंट्स असो केल्लो तशें केल्लें. सो हांव जेन्ना कॉलेजीन आशिल्लें, सांखळे गव्हर्मेंट कॉलेजीन जेन्ना शिकतालें, आमकां एक इव्हेंट आशिल्लो. सो हांव सांखळे रावतालें म्हणटकच चलत स्कूल कॉलेजीन वचप येवप, म्हाका असो हाफ टिकेटीचो तो पर्यंत केन्नाच एक्सपिरियन्स म्हणटा तो येवं नाशिल्लो. सो एक इव्हेंट आशिल्लो म्हणून आमी पणजेच्यान म्हणजे सांखळेच्यान पयलीं पणजे, थंयच्यान मागीर पिलार अशी बस कितें तरी केल्ली. सो रातची आमी ऑलमोस्ट 7:30 पणजे पावले आनी आतां पणजेच्यान आमकां सांखळे वचपाचें आशिल्लें. सो हांव आनी म्हजेर आनी 5-6 जाणां आमच्याच कॉलेजींतलीं, सो ग्रूप आशिल्लो आमचो. सो आमी चडली बसीर आनी आमकां बशिल्ले कडेन कंडक्टरान ताणें पयलीं उठयलें. सो आमी म्हणलें कित्याक, तर म्हणपा लागलो हाफ टिकेट तुमी उबी रावा, जे फूल टिकेट आसा तांकां सीट दिया. सो एट द मोस्ट आमी म्हणलें चल फरक पडना, कित्याक तेन्ना सोसायटीर आमी उबी रावतलीं आनी सुशेगाद मजा करत वतलीं, कित्याक आमकां प्रायजूय मेळिल्लें म्हणटकच आमी त्या नेटानूच आशिल्लीं. आमी ऑलमोस्ट म्हापशा पावलीं आनी तो आयलो आनी मागीर बडबडपा लागलो, ही हाफ टिकेट म्हणपा लागलो, फुकटची बसतात बसीन आनी कितें बोवाळ सुरू केलो. आनी आयलो आनी एकले चलयेक सांगपा लागलो फूल टिकेट दिवपाची, हाफ टिकेट बी ना, नाल्यार हांगा देंवयता म्हणपा लागलो वाटेर. सो ते भिले आनी ते आयले, आगो कितें करुया काय म्हणपा लागले. हांव म्हणलें आगो कितें करुया म्हणजे कितें काय म्हणून हांव गेलें. हांव मातशें सुबेजूच आशिल्लें तेन्ना, आतां तरी खूब शांत जाला. सो हांव गेलें आनी सांगलें हांवें ताका की हांव दिवचें ना तुका, हांव कशीच फूल टिकेट दिवपाचें ना, तुका कितें करपाचें आसा तें कर, आमी दिवची ना. आनी लोक मागीर पळोवपाक लागले कितें चल्ला, भुरग्यांचो बोवाळ कितें चल्ला. सो आमी सरळ सांगलें आमच्या सगळ्यां कडेन आय कार्ड्स आसा, वॅलीड आय कार्ड्स आसा, आमी कॉलेज इव्हेंटाकूच गेल्लीं आनी थंयच्यान आमी परत येता. सो तुमी खंयच्याच परिस्थितीन आमच्या कडल्यान फूल टिकेट घेवपाक शकना. सो घे म्हणून बडबड सुरू केली. आमी सांगलें तूं सांखळे व्हर पुलीस स्टेशनार व्हर, नाल्यार दिवचले पुलीस स्टेशनार व्हर, पळोवया म्हणून कितें जाता तें. सो आमकां सांखळे पर्यंत हाडली ताणें, देंवली. देंवतकर आमी लायनीन अशी देंवली आनी हाफ टिकेट काडली, दिली, नाका आमकां म्हणपा लागलो. आमी थँक्यू म्हणलें आनी चलत रावली थंयच्यान. आमी कशीच दिवना. आनी ही गोश्ट हांवें संदेशभाईक अश्योच खबरी सांगतना सांगली. संदेशभाईन म्हाका सांगलें की ही गोश्ट बरय आतां कॅम्पसार. मागीर हांवें कॅम्पसार बरयलें आनी तेन्ना म्हाका कॉलेजीन सुनाप्रांत म्हणून उलो घालपा लागली सगळीं. पूण आतां इतल्या वर्सांनी जेन्ना हो विशय सुद्दां येता तेन्ना आतां एक टिचर म्हणून हांव तुमकां सांगता, हांव दिवचले शिकयता. साळांतली, अस्नोडची, मुळगांवची अशीं भुरगीं येता आमचे कडल्यान. अस्नोड्या मुळगांव तर सामकें लागीं दिवचले, पूण कितलेशेच भुरग्यांक त्यो बसी सकाळीं बसीन घेनात हाफ टिकेट म्हणून, तांकां घेनात. सो ती बाबडी खुबदां लेट पावतात भुरगीं स्कुलान. सो हो प्रश्न जो आसा हाफ टिकेटीचो अजुनूय आसा. अजून सोल्युशन जाल्लें ना त्या गोश्टीचेर. म्हाका अशें दिसता की मे बी परत एकदां भुरग्यांनी मातशें एकठांय येवन कितें तरी आवाज करपाक जाय हाज्या अगेन्स्ट. कित्याक आतां ओदो तांणी म्हणलें तशें आतां बायक बी घेवन भोंवपी भुरगे ते वेगळेच, पूण ही अशी खूब भुरगीं आसा जी अजून गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान येता आमचे कडेन, जांकां परवडना टिकेट. म्हणजे म्हजे खुबशे स्टुडंट हांव सांगपाक शकता की जे पार्ट टायम नोकऱ्यो सुद्दां करतात, म्हणजे केटरर बी जे आसा तांचे कडेन सांजचे मागीर वेटर्स म्हणून आसप आनी सकाळीं शिकता अशे खूब भुरगे आसा. सो तांकां हाफ टिकेट म्हणल्यार चिमटो येता. म्हणजे तेन्ना तांकां हाफ टिकेट म्हणून घेनात तेन्ना तांकां चिमटो येता, तांकां रस्त्यार दवरतात ते तशे. पावसाचे दीस काय कितें कांयच पळयना. एक एकदां दाराचेर लटकून भुरगीं गेल्लीं आसा. हांवें स्वता पळयल्लें आसा की दाराचेर अशीं 4-4, 5-5 जाणां लटकता. एक सुद्दां जर भुरगो चलत्या बसींतल्यान पडलो जाल्यार कितें जातलें हें आनी उलोवपाची गरज ना म्हाका. सो हो मुद्दो खूब म्हत्वाचो आसा आनी म्हाका दिसता अजुनूय ह्या विशयाचेर कितें ना कितें तरी काम जावपाकूच जाय. थँक्यू. एक मिनीट, ताजेर हांव सोल्युशन सांगता. ताजें कारण भुरग्यां भितर आत्मविश्वास ना. हांव तुका एग्जाम्पल दितां. हांगा उत्क्रांत आयिल्लो आहा. उत्क्रांताक आनी उल्हास नायकाक एक बसीन ती हाफ टिकेट दिली ना आनी कार्ड काडून व्हेलें. उत्क्रांताक याद आसा काय खबर ना. ती हय, उत्क्रांताक याद आसा काय खबर ना. उत्क्रांतान आनी उल्हासान दोगूच जाणांनी ती बस पैंगिणी बाजारां आडोवन दवरली दुसऱ्या दिसाक आनी सांगलें कार्ड हाड आनी बस घेवन वच, नाल्यार बस व्हरपाक मेळची ना. मथायस म्हणटा तो असिस्टंट डायरेक्टर आशिल्लो, तो पैंगिणी येवपाक भिवपाक लागलो. असिस्टंट डायरेक्टरान म्हाका खंयच्यान एप्रोच केलो आनी म्हाका म्हणपाक तूं मातसो आपल्या बरोबर पैंगिणी यो आनीक आनी तो कार्ड घेवन आयले तेगेलें. त्या उत्क्रांताडें कार्ड दिलें आनी बस घेवन गेलो. हें जावपाक जाय. अस्नोड्याच्या भुरग्यांक सांगपाक जाय बस हांगा उरतली, तुमी जाय तें करा म्हण. ही जो पर्यंत जायना भुरग्यांक. आनी आमच्या वेळार जातालें, एकटो भुरगो सुद्दां इतली कापास आशिल्लो बस आडयतालो.
सो आता आमी एक व्हिडिओ प्ले करतले. स्मिता कामत हेंच्यांनी केला हो व्हिडिओ. सो ह्या एका एक ह्या आयच्या संदेक आयच्या दिसांनी एक निखारून दिवपाक बरे सारके क्रांतिकारी आमचे कशे लढले झगडले हेच्या बद्दल व्हिडिओ आसा. तुमी सगळ्यांनी पळोवचो आनी आस्वाद घेवचो. ही 2014ची गजाल. स्मिता कामत म्हणटा चौगुले कॉलेजीन शिकताले तेन्ना ते चडणेकार आनीक मागीर सावड्ड्या सांग्यार खंय तरी रावताले पूण फक्त ताजें आतां लग्न जालां भुरग्यां जालां ताका लागून ताणें सांगलें की आपूण पावपाक शकना म्हणटकर ताका हांवें सांगलें व्हिडिओ करून धाड. आज कितें चल्लां 2014 म्हळ्यार हालींची गजाल ताजेर व्हिडिओ आसा. नमस्कार, हांव स्मिता कामत. हाफ टिकेटाक लागून घडिल्ल्या एका घडणुकेचो अणभव हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. 2013 वर्साची ही गजाल. तेन्ना हांव चौगुले कॉलेजींत TY करतालें. हांव सावड्ड्या रावतां देखून बसीरूच यो वच करतालें. आनी पावसाचे दीस आशिल्ले. त्या दिसांनी खूब पावस पडिल्ल्या कारणान पाड्ड्यां हो गांव बुडिल्लो आनी जेदे वेळार पाड्ड्यां बुडटा तेन्ना बसी चांदोरच्यान सावड्ड्या येताल्यो. आनी हांव त्या दिसा म्हज्या इश्टिणी वांगडा हॉस्पिसियो स्टॉपा कडेन रावलें बसीक. खूब वेळांनी एक बस आयली आनी बस येतकच त्या कंडक्टरान म्हळें हाफ टिकेट आसल्यार बसीन चडनाकात म्हणून. पूण आमी ताचें आयकलें ना. बसीर चडलीं कारण आमी थंय राविल्लीं जाल्यार आमकां नॅक्स्ट फुडें केन्ना बस मेळटली आमकां खबर नाशिल्लें. सो आमी चडलीं आनी बसीर चडटकच जेन्ना तो टिकेट काडपाक आयलो तेन्ना तो असो रूडली उलोवपाक लागलो हाफ टिकेट दिता म्हणून आनी मारतलो बी अशें म्हणपाक लागलो. आतां एका चलये कडेन तो अशें उलयतना खंयच्याय चलयेक राग येतलोच आनी त्या वेळार म्हाकाय खूब राग आयलो. आनी हाफ टिकेट हो आमचो अधिकार, आमचो हक. आनी खुबशे फावटी हांवें कॉलेजींनी आमच्या सरा कडल्यान आयकल्लें की विद्यार्थी चळवळींत स्पेशली हाफ टिकेट जी आसा ती आमकां मेळोवन दिवपा खातीर खुबशे वावुरपी वावुरले. तांणी खूब त्रास सोंसले. देखून ती सुद्दां गजाल म्हज्या तकल्यान आशिल्ली आनी हांवें कळाव केलो ना. बेगीन म्हज्या इश्टिणीक अन्वेशा सिंगबाळ हाका मॅसेज केली आनी ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टराचो नंबर मागलो. ताणें म्हाका नंबर धाडटकच हांवें सरांक फोन केलो आनी घडिल्ली गजाल सांगली. मागीर बसी ज्यो आसात त्यो चांदरच्यान आमोण्या मागीर केप्यां अश्यो येताल्यो. सो थंय केप्यां RTOच्या अधिकाऱ्यांनी बस आडयली आनी तांकां जाप विचारली. म्हाका कांयच विचारूं ना तेन्ना बट कंडक्टर आनी ड्रायव्हरा कडेन ते उलयले आनी बस तेदे वेळार आडयली. तांचेर एक्शन घेतली, फायन कितें तांकां मारली आनी 2 दीस बस बंद दवरपाक तांकां सांगलें. सो आतां हांव एक टिचर आनी हांव सदांच म्हज्या भुरग्यांक सुद्दां सांगता की हाफ टिकेटाक लागून तुमी उलोवपाक जाय. अशें फूल टिकेट जर मुद्दाम जर तुमकां दिवपाक लायली जाल्यार ते तुमी दिवचें न्ही. कारण आमकां आतां ही सवलत जी आसा ती अशी इजिली मेळ्ळ्या पूण आमच्या जाणटेल्यांनी खूब कश्टान झगडून तो आमकां हक्क दिल्लो आसा. सो ताळयो मारच्यो कारण ही डेडिकेशन एक क्रांतिकाऱ्याची की येवपा मेळूना तरी पण आपलें म्हणणें कितें तें मांडपाक व्हिडिओ करून धाडलो. आणि हे एक करेज प्रत्येकाच्या भितर आसपाक जाय, आमच्या फुडच्या पिढीक जाय. आणि संदेश सरांची एक प्रोग्राम केला, ह्या प्रोग्रामातून फुडच्या पिढीक एक मेसेज दिवपाक की आय त्या टायमार जितले करेज दाखयले ते खरें आजुनूय दाखोवपाची गरज आसा. आणि म्हाका खबर आसा की लोकतंत्रान पयलीं कशी बरी राजवट आसताली, एकटो मनीस राजा आसतालो आनी बाकी प्रजा. पूण लोकतंत्रान सगळे जाण राजा आसता. हो लास्ट पार्ट आमच्या सेगमेंटाचो असो आसा की प्रत्येक राजाचे आनी राण्यांचे जे हांगा आमच्या समोर बसला तेंचें मत कितें, ऑडियन्साचें मत कितें हें जाणून घेवपाक आतां आमी ओपन सेशन दवरता की लोकतंत्राचे राजा आनी राण्यांचें मत. तुमी तुमचें मत मोकळेपणान मांडपाचें, फ्रिली मांडा, तुमच्या खातीर स्टेज ओपन आसा. हांव डॉक्टर विद्याधर वेरेकार. हांव तेन्ना एक्चुली डायरेक्ट 50% चळवळीन नाशिल्लो, कित्याक हांव तेन्ना हायर सेकंडरी आशिल्लो आनी ते फोंड्या आशिल्लो. आनी फोंड्या व्हडली चळवळ नाशिल्ली कित्याक कॉलेज नाशिल्ली. चळवळ चड जाताली ज्या जाग्यार कॉलेज आसा त्या जाग्यार चळवळ चड जाल्ली न्हू. पूण ऑफकोर्स तेन्ना मागीर कॉलेज हायर सेकंडरी सोंपोवन मागीर देंपेन जेन्ना आयलो तेन्ना मागीर हांव PUCन जॉयन जालो.
जे तो जो आमकां क्रांतिकारी हे आसलो पळय तो तसोच उरलो. मागीर आमी MSc करता आसतना एकदां हांव केपेच्यान पणजे वतालो. पयलीं तेन्ना MSc हांगा आसताली खंय बांबोळे. म्हणटकीर एकदां कितें जालें की एक नवो बस कंडक्टर आयलो. हरशीं आमकां बस कंडक्टर सगळे 50% दिताले. एकदां नवो कंडक्टर आयलो आमकां 50% तुका दिना, जे कोण हाफ टिकेट भितर सरपाचें ना. मडगांव बस स्टँडाची खबर ही. म्हणटकीर आमी तेन्ना नंबर कमी आशिल्लो, 4-5 लोक आशिल्ले आनी तो नवो आयले ताणें मातशें दादोगीर केल्ले कारणान बाकीचे जे ओगी आसताले जे 50% आमकां दिताले काय उलयनासतना तेय वांगडा तांकां मातसो नेट चलो तेय आयले आनी ते हाका सपोर्ट करपाक लागले. ना हय आयच्यान म्हणपाक फुडें कोणाकूच मेळचें ना 50%. आनी आमी तेन्ना मायनॉरिटीन जाले आनी ते कंडक्टर ड्रायव्हर सगळे आशिल्ले बाकी बशीन ते तांची मेजॉरिटी जाली आनी ते दादोगीर करपाक लागले ना तुमकां दिवचेच ना, पळया कितें जाता तें करा. ताका सांगलें फाल्यां पळय म्हूण कितें जाता तें. आनी सगळे आमचे कोण आशिल्ले पळय ते मडगांवच्यान वताले तेन्ना हांव CR आशिल्लो युनिवर्सिटीन. तेन्ना हांवें तांकां सगळ्यांक कॉन्टेक्ट केलो. कोण कॉमर्स आर्ट्स, हांव सायन्स जाता तो कॉमर्स आर्ट्स सगळ्यांक कॉन्टेक्ट केलो. अमके टायमार ही बस सुट्टा, फाल्यां सकाळीं येवपाचें आनी बस पयलीं थंय कशें आसताल्यो एक बस 15 मिनटां पयलीं सुट्टात जाल्यार दुसरी बस थंय येवन लागताली 15 मिनटां नंतर सुटी. म्हणटा ती रिकामी आसताली चडशी. आमी सारको टायम पळयलो हो कितला सुट्टा, ओके 9 सुट्टा, 10 आमची क्लासी. सारकें हांवें सांगलें की सगळ्यांनी 9 येवपाचें. जे कोण बेगीन वता 8 प्रॅक्टिकल आहा म्हणून त्यांनी काय ना, प्रॅक्टिकल मातशें लेट जाला एक दीस. सगळ्यांनी 9 येवपाचें. सगळे 9 आयले आनी सगळे बशीन बसले. सगळी बस टोटल 50% स्टुडंटांनी भरली आनी तुका जाय जाल्यार बस आतां घेवन नाजाल्यार बस हांगाच दवर म्हणून. जग मेरेन ताका 50% बस घेवन वचचें पडलें आनी तेन्नाच्यान परत ते केन्नाच कोणेच कंप्लेंट केलो ना. म्हणजे बारीक अशी गोश्टी आसता ज्यो आमी सगळे कडेन स्टुडंट तेन्नाचे म्हणजे आतां सुद्दां तांणी अशें प्रेरणा घेवन अशें रिएक्शन दिवपा जाय अशें कितें जालें जाल्यार ते एकवट म्हणटा ती व्हेरी इम्पॉर्टंट सामकी. प्लीज ताळ्यो मारा एक एकट्या खातीर. प्रश्न आसा ते आता विद्यार्थी चळवळीत नाशिल्ले कोणी यंग आसात वा बाकीचे आसात वा पत्रकारी आसात, आयची विद्यार्थी चळवळ आणि त्या संदर्भातल्यान कितें जर कोणाक कितें प्रश्न आसात मोहनदास आसा जाप दिवपा खातीर ताचेर आमच्यान चर्चा करपाक. म्हाका दिसता की त्या वेळार हे भुरग्यांक चडशे भुरगे पार्टिसिपेट जावपाक एक कारण आशिल्ली जी आज नात. गोंया भितर तेन्ना फक्त केवळ 6 का 7 कॉलेजी, म्हापशांजून झेवियर्स आनी DMC, पणजी देंपे आनी देपो, वास्को MES, कार्मल, चौगले, दामोदर इतल्योच कॉलेजी. सो 52 किलो आतां आमकां 7 किलोमिटराचेर कॉलेज आहा काणकोणच्या भुरग्याक. तेन्ना 55 किलोमिटर हांगच्यान वचून कॉलेज मेळटालें नाल्यार हायर सेकंडरी काणकोण आनी कॉलेज जाल्यार मडगांव वचचें पडटालें. एज फार एज वेळगे भुरगो मडगांव शिकपाक येतालो. म्हणून वेळगे म्हळ्यार डिचोली तेकलो पळय सारकें. आनीक बहुतेक शेतकरी कुटुंब आशिल्ल्यान हांव म्हाजे वयल्यानच सांगते की आमच्या आवय बापायक परवड नाशिल्लें कॉलेजी घालपाक. कित्याक बसीचे फेर जे तेन्ना 4 रुपया आशिल्ले, 2 रुपया 50% जातकीर सुद्दां परवडनाशिल्ली अशी परिस्थिती आशिल्ली. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की भुरग्यांचें पार्टिसिपेशन जावपाक, ताका ओवरऑल लोकांचो सपोर्ट मेळपाक हें एक मुखेल कारण की भुरग्यांची ऐपत नाशिल्ली. म्हणजे ह्या झगडल्या मेळपा जाय जाल्यार आमकां मातशें बऱ्या पडटलें. आनी म्हाज्या म्हायती प्रमाणे हजारांनी भुरगे त्या वेळाचेर शिकपाक शकले नात इतल्या खातीर की तांच्या आवय बापायक बशीचे भाडें परवडनाशिल्लें म्हूण. म्हजें नांव पलाश अग्नी. प्रश्न असो आसा की हांवूय बीन चौगले महाविद्यालयान शिकतना कावन्सिलान आशिल्लो बाकीचे आनीक मागीर युनिवर्सिटीन शिकपाक गेले. ते खंय तरी कॉलेज कावन्सील किंवा जे युनिवर्सिटी कावन्सिल्स ही आतां तुमी पयलीं म्हटलें की तुमकां ताईन जाल्यार ताजोय फरक पडनाशिल्लो किंवा जो तेन्ना इन पावर आशिल्ले ते लागनाशिल्ले बिकॉज तुमी पॉलिटिकली इन्फ्लुएन्स नाशिल्ले किंवा तुमी पॉलिटिकली सपोर्टेड नाशिल्ले. आयज खंय तरी आमकां सगळी कावन्सिल्स इन्क्लुडींग हांव युनिवर्सिटी म्हणत किंवा हेर जी कावन्सिल आसात दे आर सपोर्टेड बाय इदर पॉलिटिकल पार्टी किंवा इन्फ्लुएन्स्ड बाय पॉलिटिकल पार्टी. हें सोंपेपणी दिश्टी पडटा. हें कित्याक लागून जाता? आनीक जर एखादो भुरगो पॉलिटिकल पार्टीचो सपोर्ट नाशिल्लो जर मुखार वचपाक पळयतलो जाल्यार ताका तो सपोर्ट मेळना. सो हें भुरग्यांच्या हातून चूक भुरग्यांची आसा काय पॉलिटिकली जे लिडर्स आसा आमचे पॉलिटिकल लिडर्स तांची चूक आसा की ते कॉलेजीच्या हातून भितर सरपाक सोदतात? पॉलिटिकल लिडरांची चूक ना, व ते पॉलिटिकल लिडराची जात एकच
तांकां प्रत्येक कडेन इंटरफेर जावपाक जाय. चूक भुरग्यांची की तांकां इंटरफेर करून घेवप अशें जावपाक जाय. भुरग्यांनी ठरोवपाक जाय की आमी तांकां इंटरफेर करून घेवचे नात खंयच्याच पॉलिटिकल. आनीक कशें जालां की NSUI काँग्रेस तुगेली ABVP BJP RSS अश्यो ह्यो संघटना आमच्या वेळार निश्प्रभ जाल्यो. कित्याक तर आमी PSU ह्या संघटनेन जी इंडिपेंडंट संघटना आशिल्ली ताजे पयलीं एक सांगता हांव, AGSU संघटना ही इंडिपेंडंटूच आशिल्ली. पूण काही काळ जेन्ना मॉविन गुदिनो प्रेसिडेंट जालो आनी काही एजिटेशन जाली मॉविन गुदिनो जेन्ना आमकां कळ्ळें की तो काँग्रेसी कडेन अटॅच आशिल्लो, काँग्रेसीक लीक करता सगळें, आमगेले प्रोग्राम जे जातात सिक्रेट ते सगळे लीक जाता. मॉविन गुदिनोक आमी मिटींग घेवन अध्यक्षपदा वयलो काडलो AGSUच्या. आनी मागीर काही डिफरन्सा नंतर आमी PSU फॉर्म केली. PSUच्या टोटल हातूंत केन्नाच आमी खंयच्याय पॉलिटिकल लिडराक इंटरफेर करून घेतलो ना, खंयच्याच पॉलिटिकल. आनीक जर भुरग्यांक जर कळत तुगेलो जर तशी हें उरत कॉलेजीच्या हाजेर की हो भुरगे इंटरफेर करून घेना. आनीक आतां कितें जालां, आतां प्रत्येक भुरगो जेन्ना जाता तेन्ना बाकीची सरावंडींग पळयता आपल्याक खंयच्यान लिफ्ट मेळटली, खंयच्यान हें करपाक मेळटलें. पॉलिटिकल लिडरा म्हऱ्या वचून हांजी करूं हें पयलीं बंद जावपाक जाय. पॉलिटिकल लिडरा म्हऱ्या हांजी केलें म्हूण तुका व्हडलो हें जाता अशें ना. पूण भुरग्यांक कशें जालां की खंयच्या तरी पॉलिटिकल खंय तुका प्रोग्राम स्पॉन्सर करपाक खंयच्या पॉलिटिकल लिडराक मेळोवपाक. आमी अशी अनेक एज्युटेशनां केली जी पब्लिके कडेन पयशे घेवन केली. आमी स्ट्रीट प्ले करतना डबी गुणयले आनी पयशे कडेन केले. पयशे मेळना अशें न्ही, पयशे मेळटात. पूण पॉलिटिकल आनीक दुसरी एक आतां भुरग्यां कडेन क्रेज जाला की पॉलिटिकल लिडरा म्हऱ्या रावले जाल्यार ताका दिसता की आपूण कोण मोठो म्हणून. तशें कांय ना. तूं थंय गुलाम म्हूण काम करता. हें भुरग्यांनी ठरोवपाक जाय की आपूण थंय गुलाम म्हूण उरता म्हूण. गुलामगिरी जेन्ना तुगे आंगा भिनता तेन्ना अशें पॉलिटिकल लिडरां सलाम मारपा. म्हाजे आनी बाबू नायका कडेन संबंद एकदम बरे आशिल्ले, एकदम बरे. पूण बाबू नायकान जेन्ना सांगलें हांवें आयकलें ना. हांव म्हणलें ना हांव करचो ना. सो हें इंडिपेंडंट तुका हें उरपाक जाय की केन्ना तुगेलें आयकोवप. पॉलिटिकल लिडरान तुका यूज करचे परस तुवें पॉलिटिकल लिडरान कितलो यूज करतलो म्हणटा तें जाय. तुवें पॉलिटिकल लिडरा यूज करपाक कित्याक तुजे कडेन जर स्ट्रेंथ उरत तर पॉलिटिकल लिडर तुजे म्हऱ्या येता. तुका पॉलिटिकल लिडरा म्हऱ्या वचचें पडना. सो विद्यार्थ्यां भितर ही चळवळ जावपाक जाय की बाबा ह्यो NSUI किंवा तुगेले ABVP जे आसात जे आपआपल्याले एजेंडा घेवन मुखार वतात तांचो आमच्या वेळार आशिल्लो. सतीश धवन जाय ते तेन्ना करतालो. पूण भुरगीं ताका लागीं जाय नाशिल्ले. ABVP म्हणटा ती नांवां नाशिल्लीं, भिताले ते PSUक भिताले. ताजे भिताले कारण कितें भुरग्यांचो सपोर्ट PSUक आशिल्लो आनी PSU खंयच्याय लेवलाचेर वचून हें करताले. म्हणजे इन्क्लुडींग विधानसभेक आमी पत्रक उडयलात. म्हणजे भिल्ला बाबा विधानसभेचो सभापती भितर उडयतलो हें उडयतलो काय ना, कारण अशी पत्रक उडयलात. सो अशे तरेचें एक संघटन करपाक जाय. आनी संघटन करतना दुसरें उरपाक जाय की तुमी भुरग्यां कडेन बसून इंटरेक्शन करपाक जाय. आतां तें जायना. आमच्या वेळार प्रत्येक खेपे मिटींग जाताल्यो. प्रशांती बिशान सांगताले कादी की मिटींग जाताल्यो आनीक आमी भुरग्यांक बौद्धीक हो शब्द RSS वाल्यांचो बौद्धीक म्हणना पूण भुरग्यां भितर एक जागृती करताली आमी. सो ती जागृती जी आसा ती भुरग्यां भितर उरपाक जाय आनी ते करपाक आतां ते भुरगे करपाक जाय. आनीक भुरग्यां फाटल्यान जें एक करियर आपूण आपल्याक खंय तरी वचपाक जाय, आपूण कितें तरी करपाक जाय, पालकांचे आनी हाजे जे दबाव आहा तो दबाव पयलीं भुरग्यांक लक्षांत धरपाक जाय की सगळे भुरगे त्या लेवलाचेर पावता म्हणना. आनी दुसरी सांगता, म्हाजे बरोबर जे कांय स्कॉलर भुरगे आशिल्ले तांकां कोण वळखना. म्हाका गोंयभर वळखतात पूण म्हाजे बरोबर म्हाजे बरे स्कॉलर हांव एवरेज भुरगो म्हाका सगळे वळखतात. त्या नोटोरियस उरलो म्हूण म्हाका लॉस जालो ना. कांय प्रमाणांत भुरग्यांक नोटोरियस उरपाक जाय. जवानीक तुका नोटोरियस उरपाक जाय. आज जाणटेपणां हांव नोटोरियस उरूंक शकना. जवानीक तुका आरेक तुरे म्हणपाची कापोस्ताद भुरग्यांक दाखयले जाल्यार कोण दाखयतले? जाणटेले दाखयतले. सो भुरग्यांक दाखोवपाक जाय, कॉलेजीच्या भुरग्यांक दाखोवपाक जाय. प्रशांतान सांगलें की तेन्ना आमचे कडेन बसीक पयशे आसनाशिल्ले पूण आतांय परिस्थिती तीच आसा. म्हणजे आमच्या कॉलेजीन हांव जाणा की वर्साक एटलिस्ट 50 भुरग्यां येवन सांगतात की आमचे कडेन बसी खातीर पयशे ना आनी आमी तांकां स्कॉलरशीप दिता फक्त ट्रान्सपोर्टाक. सो अशें कांय ना की व्हडली परिस्थिती बदल्ल्या अशी. पूण परिस्थिती एक गजालीक बदल्ल्या आनी ती म्हणजे आमी जातनाच आमकां एक खबर आसतालें की कितेंय जर मेळोवपाक जाय जाल्यार आमकां झगडचें पडटलें म्हणून. दुसरें आमच्या खातीर जी नोकरी जाय आशिल्ली ती नोकरी जे शिक्षण आमी घेताले ते नोकरी खातीर करताले. म्हणजे आमची धडपड आनी आमची नदर फक्त शिक्षण सोंपल्या बरोबर नोकरेचेर आशिल्लें. आतांची भुरगीं कितें करता, गरीब आसूं नाजाल्यार श्रीमंत घरांतली आसूं, चॉयस म्हाका अमकें करूंक जाय. आनी हातूंत इतलें म्हणजे खूब विरोधाभास आसा.
आमच्या वेळार आमकां माहिती जी आसा ती माहिती सोदून काडची पडटाली. आयज माहिती सामकी अशी बोटा कडेन आसा पूण ते सोदून काडना. तांकां कायद्या बद्दल खबर आसना, कांयच खबर आसना आनी त्या खातीर मागीर ते मिंधे जाता. हांव म्हणटलें की आयचे जे भुरगे आसा ते झगडपाक जाय, बोवाळ घालूंक जाय, हें ते करपाक ते सामके भिता. आतां ते खूब गहन प्रश्न की हे कशे भितात वा परिस्थिती ही कशी जाली. आतां पलाशान सांगलें की सगळे लोक ABVP आनी NSUआयक वता म्हणून. खुबश्या कॉलेजींनी जे आमच्या वाठारांतले जे आसा थंय हांगा युनिवर्सिटीन विद्यापिठान ABVP आनी NSUआय सारकीं येता, बाकीच्या कॉलेजींनी येना. ते कितें करता, रावतात. कोण इलेक्शनाक उबे रावतले म्हणून. मागीर कोण GS जावपाचो आसा ताजे कडेन वचून सांगता तूं म्हजो ABVPचो म्हणून. आनी कोण येता आनी मागीर ताका सांगता ना तूं NSUआयचो. आनी तांकां कांय, आनी हे NSUआय ABVP कित्या कडेन खाता हें तांकां खबर आसना. म्हणजे इतले फावटी जाला की आमी ABVP म्हणटकच फूल फॉर्म सांग म्हणून सांगल्यार तांकां खबर नाशिल्ली. सो ह्या वर्सा तांचे कडल्यान पाठ करून घेतिल्लें बिकॉज आय आस्क. कळ्ळें? हें तांकां कांयच खबर आसना. इलेक्शन जालें, जो कोण जिखून येता आनी चड करून ABVP नासत जाल्यार ABVP ते भायर रावतात हें घेवन बोर्ड आनी मागीर ते आपले पॅनल म्हणटा. सो तशें खऱ्या अर्थान ते पॅनल आसत ना. ओके, तातूंतले 2-3 जाण कोण आसता तेच त्या पॉलिटिकल लोकांक, बाकीच्यांक कांयच खबर आसना. सो परिस्थिती खूबच वायट आसा आनी खूब डिस्टर्बींग आसा. आमी 50% बस कन्सेशना वेळार आमी स्कुलान आसली, पूण जेन्ना आमी कॉलेजीन येयली तेन्ना हे 50% बस कन्सेशन सरकार खूबदां प्रयत्न केलो की ते काडपाक, ते परत घेवपाक, बंद करपाक. आनी तेन्ना आमी फुडें येवन आमी झुजली. सो इशू हा की एक यू हॅव टू फायट फॉर युअर रायट्स अँड सेकंड इज टू कंटिन्यू विथ द रायट्स यू हॅव टू फायट. आनी आतां हांव आयच्या भुरग्यांक हांव एक सांगपाक सोदतां. काल पयर बातमी येयल्या की सरकार आतां बाल रथ बंद करता आनी ही चॅलेंज यंगस्टर्सांक घेवपाक जाय. आमी भुरग्यां खातीर झगडली आनी आमी काणकोणच्या वाठारान स्पेशली आमी हांगा खोतीगांव आनी 2-3 एरियान आमी काम करतालीं तेन्ना भुरग्यांक स्कुलाक वचपाक बस नासली. कित्याक सामके रिमोट एरियांतल्यान हांगा काणकोणाक येवपाक बस नासली तेन्ना आमी झुजली ॲज विमेन्स ऑर्गनायझेशन. सो बालरथ सुरू केली. आय थिंक इट वॉज ड्युरींग कामत's टायम. पूण आयज ह्या दिसांनी बातमी येता की सरकार आतां बालरथ सपोर्ट करपाना. सो हो जो भुरग्यांचो जो डिमांड आहा, हे यंगस्टर्स आहा, स्टुडंट्स आहा, हो डिमांड घेवन फुडें वचपाक जाय. म्हजें नांव अनिकेत कानोळकर. हांव मुद्दम आज पुणेच्यान येयला. डायरेक्ट कॉलेजींतल्यान लेक्चरां बीन सगळीं सोंपून आज मुद्दम ह्या प्रोग्रामा खातीर येयला हांव हांगा. सो एक ऑब्जर्वेशन और एक क्वेश्चन म्हणपाक शकता हो की भुरग्यां मदीं ऑर यंगस्टर्स यूथ जे कोण म्हणटा तेंचे मदीं राग आसा. सो तो राग केन्ना दिसता आमकां चडसो, खंय महोत्सव जाले, इव्हेंट जाले त्या हितून एक स्ट्रीट प्ले हो आसताच. तितून सामके आमगे आड्ड्यो बिड्ड्यो मारून मागीर आपले मुद्दे मांडटा की तितून सामको तो राग दिसून येता. मागीर तोच राग तेच भुरगे मागीर जेन्ना खरें ऑन ग्रावंड जेन्ना झगडपाचो टायम आसता, खंयचोय मागीर तो मुद्दो जावं तो स्ट्रीट प्लेनूय आसा, ते कितले जाण मागीर भायर सरता ते इव्हेंट ऑर ते महोत्सवांतल्या ते वायबांतल्यान. तोच एक ऑब्जर्वेशन प्रश्न पडटा की अशें कित्याक जायना की तो राग जो आसा तो फक्त एक स्क्रिप्टान केल्लो आर्टिफिशियल फक्त एक राग आसा की खरोच तेंच्या मदीं तेंचे मदीं ती इमोशन आसा की कितें तरी चेंज करपा खातीर, कितें तरी बदलपा खातीर. सो हेजेर तुमचे व्ह्यूज म्हाका आज कोण घेवपाचे. पळय दोन गजाली आहात. स्ट्रीट प्ले तुमी जे यूथ फेस्टिवला वचून करता ते प्रायज घेवपाक. तो जो कोण तो टिचर आहा पळय तो तुमकां पडोवन धाडटा, तुमकां तळमळ उरना. आमी जे स्ट्रीट प्ले रस्त्यार केले ते आमकां कोणी पडोवन धाडना. आमी आमच्या फोर्सान हें जावपाक जाय म्हूण स्ट्रीट प्ले केले. जेन्ना प्रायज घेवपाक स्ट्रीट प्ले करता पळय ते एक्टरां भशेन डायरेक्टर जें सांगता तें उलोवपाचें. तशें तुमी जे स्ट्रीट प्ले करतात ते तुमगेले कोण तरी तुमकां सांगता ते तुमकां तळमळा किंवा त्या हाजे कडेन तुमी सहमत आसात म्हूण तुमी करनात. तुमकां दिसता की ते प्रायज घेवपाक जाय
खंयचे ते पंगड येता आपूण जिकलो म्हणटरी मागीर हें केलें बॉल मारले घरा गेले. तुका त्या मुद्द्या कडेन किंवा जो प्रश्न आहा त्या प्रश्ना कडेन जेन्ना तूं हें जातलो, तुगेली लागणूक जातली, तेन्ना तुका म्हळ्यार ती मनांतल्यान येवची पडटा की हय हो म्हागेलो प्रश्न. तुगेलो प्रश्न म्हणटा येना. तुमी जे भुरगीं करतात ते आमकां प्रायज मेळपा जाय त्या मुद्द्या कडेन, आनी तुमचे कडेन कांय ना. तुमी त्या स्टेजी वयल्यान देंवले, समज ताजे विरुद्ध जर मुद्दो येवन स्ट्रीट प्ले जर तुमकां कोणी दिलो टिचरान, तर तो स्ट्रीट प्ले घेवन येतलो तुमी, परस्पर विरोधी. थंय तुमकां लागणूक करचें ना, थंय आपूण हें करचो ना, ह्या मता कडेन आपूण सहमत ना अशें म्हणणार ज्या दीस विद्यार्थी जातलो त्या दीस ते जातले. उलो न्हू, हांव रोहिदास गांवकर. हांव तुमकां एक डायरेक्ट क्वेश्चन विचारता. PSU ते 92तलें आंदोलन तुमकां कितें खबर आसा 50%चेर? 91-92 जें आंदोलन जाल्लें PSUचें 50%चेर, ते कितें काय आयडिया आसा तुमकां? प्रोग्रेसीव स्टुडंट युनियनचें प्रोग्रेसीव स्टुडंट्स युनियनाचें 92 आंदोलन 50% कन्सेशनाक लागून जाल्लें म्हाका तरी याद ना. कितें आसा 92 हांव मातसो हांव सिनियर जायत गेलो. स्टुडंट्सांनी खंयचे केले ते हांगा आसात, प्रशांत आहा, बाकीचे म्हाज्या ज्युनियर भुरगे आसात. ते कन्वेन्शन न्हू कुन्ना हॉलान जाल्लें पणजे. ते बी कुन्ना हॉलान 50% कन्सेशनाक लागून नो ना न्हू 50% ना मागीर osnoda बी बसी फोडल्यो, टायर फोडले, अध्यक्षाक बी मार पडलो. 92 काय 93 अशें कितें जवळ जवळ 90च्या नंतर जे ग्लोबलायझेशन म्हणटा पळय त्या नंतर ना PSU टोटली बंद पडलेली आनी तेन्नाच चालू केल्ली परत. ना न्हू मोजसान बी केल्ले काय खबर ना म्हाका. स्टॉप देर आफ्टर इट वॉज देर आफ्टर. सो खंय एक आनी म्हाका याद जाता तो आतां कितें तरी प्रोफेसर आसा ताका अध्यक्ष केल्लो दारगळकर म्हणून. ना पेडण्या कॉलेजीन ना पेडण्याचोच आमगे देवेंद्र आसा. सो हे म्हाका नवी दारगळकर म्हणून सदां म्हाजी स्मरण शक्ती म्हाका अजून दग दिली ना. पूण तुमी सांगता आनी तुमकां आणखी एक तुमकां याद करून दिता. तुमी राव सांग एक मिनीट. तुमी गांवांनी जे प्रोग्राम करताले पळय ती तुमकां कितें कोणी आडयले अशें जायते फावट जाला. एक वाळपय जाला, वाळपय नगरगांव वाळपय जाला, नगरगांव त्या प्रताप सिंग राणेल तो वाडकर तागे रेशन कार्डाचें दुकान आमी बंद उडयलें आमच्या स्टुडंट्स युनियनान. अशें जायत्या कडेन जाला. तशें म्हणजे आमी केन्ना भिवून तांकां हें केलें ना. हरिजनाक थंय वाळपय थोड्या हॉटेलांनी च्या दिनाशिल्ले, एक कपाक च्या दिनाशिल्ले. तांच्यासाठी संदेश सारकें सांगतलो, वेगळी कपां दवरतालीं आनी तागेले वेगवेगळे आशिल्ले. अशी अनेक आंदोलन आमी हे केल्ले आहात. PSUन लास्ट म्हणल्यार वेगवेगळी आंदोलन ती सगळी केला, ती सक्सेस केला. म्हणजे आमी फाटल्यान चालले ना. बरें जे विचारले ते खूब महत्वाचें आसा. आमी सिरियलायज करतले कांय गजाली आनी तातूंत भितर आमचे विलेज कॅम्प्स जे आसात ताजेर एक स्पेशल सेशन जातलें, सविस्तर जातलें. हांव संजय कुमारपंत. आंदोलना संबंदान खुबशी म्हायती मेळ्ळी, पूण आंदोलन करप खंयच्याच गोश्टीक एक गुरू म्हण जाय पडटा. त्या टायमार तुमकां आंदोलन तुमी करा, तुमी गरीब घराण्यांतल्यान येता, तुमकां शिक्षणा संबंदांतली शिक्षणाची तळमळ आसा, शिकून व्हड जावपाचें आसा, नोकरी करपाची आसा, अशे वेळाचेर तुमकां मार्गदर्शक कोणी टिचर तुमकां बी प्रोत्साहीत करताले काय त्या टायमार? नाशिल्ले अशें न्ही. उदाहरणार्थ हांव सांगलें न्ही, चौगुले कॉलेजीक जेन्ना एक प्रोफेसराक काडलो तेन्ना काही लोकांनी इकडे येवन हें केलें न्ही. तशें आशिल्लें, तशें ना अशें कांय ना. पूण प्रत्येकाची एक वेगळी तळमळ आशिल्ली आनी जो मुद्दो आहा ताजे कडेन लागणूक आशिल्ली. थंय जबाबदारी दिसताली की प्रत्येकाक हो प्रश्न आपलो. प्रत्येक गजालीक जी आमी आंदोलन केली, इवन मार्क्स स्कॅन्डलाचे त्यानंतर मार्क्स स्कॅन्डल केले, किंवा मेडिकल कॉलेजीक रिजर्वेशनाचे शेख हसनाचें आंदोलन जालें, अशी वेगवेगळी जी आंदोलन जालें. आनीक तितूंत एक गजाल सामकी लक्षांत दवरपाक जाय, आमी चीफ मिनिस्टर लागीं ते पुलीस ह्या कोणाकच केन्नाच बदलना. आमी केन्नाच कोणा कडेन हें जालें ना. उलट ते आमकां भिले, वेळ पडटना मागीर ताजें सांगतात तें चड व्हडलें जातलें. म्हजें नांव प्रभव नायक. सर, एकूच क्वेश्चन आशिल्लो. तुमी तेन्ना म्हळ्यार बाबू नायकान तुमी गव्हर्मेंट जॉब करताले तेन्ना आंदोलनाय करताले म्हणून तुमकां नोकरेंतल्यान काडलो म्हणून. हय न्ही, तशेंच न्ही तुमी. हां,
सो तुमकां कितें दिसता ताणें केलें तें करेक्ट काय रॉंग? कितें आयच्या काळान तें केलें जाल्यार कितें जावपाचें? दोन गजाल सांगता. आतां तुवें विशय काडलो म्हूण सांगता म्हाका ते हातूंत पर्सनल बाबू नायकाचें आनी म्हाजें पर्सनल बाबू नायकाचो म्हाका खबर आहा नातो आहा म्हाका खबर आहा हांव वळखता ताका. तो एखादी म्हाका वळखना जातलो. बाबू नायकाचे आनी म्हाजे संबंद सामके बरे आशिल्ले पयलीं. प्रॉब्लेम कितें जालो की म्हाका एम्प्लॉयमेंटाक जो हांवें पयलीं तुका बाबू नायकाक सांगलें की म्हाका आंदोलनाक काड. जेन्ना हांव एम्प्लॉयमेंटाक नोकरी लागलो तेन्ना बाबू नायक इंडस्ट्री मिनिस्टर. बाबू नायकानूच म्हाका नोकरी लायलो. बाबू नायकानूच म्हाका स्पेशल कॉल काडून नोकरी लायलो. ताचो मातसो एक 10 मिनटांनी हांव तुमकां हें दितां की टायम नाल्यार. कशें आसा की बाबू नायकान म्हाका नोकरी लायलो आनी जेन्ना म्हाका काडपाचो ठरलो तो कित्याक ठरलो तर मडगांवाक 2 तुगेले हे जाले. विली डिसोजा आनी बाबू नायक एकमेकाचे कोत्र आशिल्ले. विली डिसोजा हो टुरिजम मिनिस्टर आशिल्लो. 2 तुगेले शिगमे ठरले. 2 शिगम्याक शिगम्याक हांव कार्निवालान शिगमो हाजेर कोत्र. हांव आतांय कोत्र की रस्त्यार येवन बहुजन समाजाच्या लोकांक नाचोवप जें चलता सरकारी खर्चान बहुजन समाजाच्या लोकांक तेजेर हांव कोत्रच. हांव तेन्नाय कोत्र आशिल्लो आतांय म्हाजी भुमिका तीच आहा. बहुजन समाजा थंय घेवन नाचोवप आनी वयर रावन मंत्र्यांनी हें पळोवप ताका हांव कोत्र. तेका लोककला जपोवप न्ही ते गजाल वेगळी. 2 शिगमे जाले आनी 2 हें जाता 2 कमिटी जाल्यो. एक तुगेले बापूय पांडुरंग नायक हांणी एक कमिटी काडली आनी दुसरी कमिटी लुईजीन फालेरो नावेलचो आमदार हांणी कमिटी काडली. लुईजीन फालेरोन जी मिटींग घेतली ती माबाय हॉटेलांत घेतली. हांव मुद्दम डिटेलींग सांगता कितें आनी म्हाजें हें जालें तें. माबाय हॉटेलांत मिटींग घेतली. माबाय हॉटेलांत मिटींग घेतना तेन्ना दामोदर स्पोर्ट्स क्लबाचो हांव मेंबर, रमेश देसाय अध्यक्ष. दामोदर स्पोर्ट्स क्लबाक लुईजीन फालेरान एक लेटर धाडलें की अमकी अमकी मिटींग आहा आनी फेलिसियो स्ट्यूस तेन्ना कमिटीर आशिल्लो. फेलिसियो म्हणटा तो सार्दिनाल पयलेचो PA आनी आनी त्या मिटिंगेक दामोदराचो टीचर रमेश देसाय. रमेश म्हणपाक लागलो स्कूल सोडून आपूण हांगा गेलो जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलो कित्याक बाबू नायक अध्यक्ष. सो म्हाका धाडलो आनी हांव त्या मिटिंगेक गेलो. हांव थंय मिटिंगेक वतरीर फेलिसियो स्ट्यू म्हणपाक लागलो तूं स्टेजीर येवन बस. फेलिसियो स्ट्यू सांगलें हांव स्टेजीर बसना म्हाका ते कमिटी बिमिटी कांय नाका. तो म्हणपाक यो आनी तुगे विचार मांड. सो हांव थंय कमिटीर बसलो. थंय गॉडफ्रे नॉर्टन म्हणटा तो एडवोकेट जो आज आहा तो थंय आशिल्लो. तो काँग्रेसीचें कितें काम करतालो आनी बाबू नायका कडेन घट्ट आशिल्लो. ताणें वचून बाबू नायकाक तोपलें अरे मोहनदास तुजो तो थंय स्टेजीर आशिल्लो. हो इतिहास. मागीर हांव एम्प्लॉयमेंटां आसतना बाबू नायकान म्हाका फोन करून आपयलो आनी म्हाका सांगलें की यो एसेंब्ली चलताली. हांव गेलो बाबू नायका म्हऱ्यान. बाबू नायक म्हाका म्हणपा बस आपूण एसेंब्ली करता आनी येता भायर. बाबू नायक एसेंब्ली केलो आनी म्हाज्या म्हऱ्यान आयलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो की राजकारण कशें चलता काय. जुवारी तेन्ना ब्रीज ना. सो हांवें बाबू नायकाक सांगलें राजकारणाक करपाक म्हाका टायम ना. हांव सकाळ फुडें येतां आनी सांजेक तुका खबर आहा की तुजे बरोबर केन्ना केन्ना फेरी क्रॉस करून तुजे गाडयेन हांव मडगांव पावता म्हळ्यार 7 जातात. सो म्हाका न्ही राजकारण. ताणें सांगलें असलेच लोक राजकारण चड करता म्हणपाक लागलो. हें बाबू नायकालें उतर असलेच लोक राजकारण चड करतात. हांव म्हणलें जायत. म्हाका म्हणपाक लागलो तूं भाईचेर कित्याक तो पांडुरंग तुगेलो भाऊ भाई म्हणटा भाईचेर कोत्र. हांव म्हणलें हांव भाईचेर कोत्र ना. तूं तागेली हातूंत कित्याक गेलो आनी एक याद धर हांव एम्प्लॉयमेंटाक टेम्पररी काम आहा. बाबू नायक म्हाजो मिनिस्टर. तो म्हाका म्हणटा की तूं कित्याक ताजेर कोत्र. हांव म्हणलें कोत्र ना. मागीर तूं लुईजीन फालेराच्या मिटिंगेक कित्याक गेलो. हांव म्हणलें पळय हांव दामोदर स्पोर्ट्स क्लबाचो मेंबर. लुईजीन फालेरान आमकां लेटर धाडलें हांव मिटिंगेक गेलो. तूं गेलें हांणी म्हणलें म्हाका लेटर धाडलें ना हांव गेलो ना. प्रश्न म्हणल्यार सादो तूं आनी हांव म्हणलें कार्निवालाक हाका तूं कितें करता तें चिंतून करता मरे कामपाचो. म्हागेलें कितें जाता मागीर केन्ना केन्ना शॉर्ट सर्कीट जाता. सो मागीर शॉर्ट सर्कीट जालें टक्कन. हांव म्हणलें हय हांव जें करता तें सगळें चिंतून करता म्हण. चल म्हणपाक लागलो. हांव गेलो. ताणें इमिजिएट फोन केलो आनी पुलिशीक रकाद धाडलो. कमिशनराक सांगलें मोहनदासाक नोकरी वयलो काडपाचो म्हूण. मोहनदासाक नोकरी वयलो काडपाक मेळना जालो. तो कमिशनरान म्हणलें ना कितें तरी जाय न्ही. म्हाजेर एक रामजोशीन केस घातिल्ली 5 जाणांचेर आमचेर डिफेमेशन केस घातिल्ली. जी डिफेमेशन केस हांवें प्रायवेट ती म्हूण हांवें डिस्क्लोज केली नाशिल्ली म्हाज्या हातूंत. रामजोशी म्हणटा बॉम्बेचो व्हायस चान्सलर त्या टायमार बॉम्बे युनिवर्सिटी. ताणें म्हाजेर डिफेमेशन केस घातिल्ली आनी ती हांवें म्हाका कमिशनरान सांगलें की तें घालनाक तुजो प्रायवेट केस. सो ताका व्हडलें हें जायना. हांवें ताका घालता म्हणून घातलो ना. हें एकच त्या कोणा तरी खबर आशिल्ली की हांवें तें केलें ना म्हणून. बाबू नायकान पुलिशीक कमिशनराक कळयलें. कमिशनरान म्हाका काडपाचो ठरयलो आनी कमिशनरान रिपोर्ट मागलो म्हाजे कडेन पुलिशी कडेन की मोहनदासालो डिटेल
रिपोर्ट आपल्याक येवपा जाय म्हण. सो पुलिसीन सांगलें मोहनदासाचेर एकूय केस पेंडींग ना, ते केन्नाच भितर उडयलो ना, ताजी खंयचीच क्रिमिनल केस ना, म्हण पुलिसीन रिपोर्ट धाडलो. तेन्ना SP डिसोजा आशिल्लो आमगे गांवचोच. सो आनी टोटल पुलीस डिपार्टमेंट तेन्ना म्हाजे फॉर आशिल्लें. मागीर जेन्ना हांव एम्प्लॉयमेंटाक काम करतालो थंय दिसाक 2 CID दवरले की म्हाका कोण कोण येवन मेळटा काय म्हण त्या टायमार. म्हाका इन्स्पेक्टर वार्कान आपोवन हाडलो आनी इन्स्पेक्टर वार्कान सांगलें तुजेर प्रचंड पुलिसांचें हें दवरिल्लें आहा, तूं कितेंय मुवमेंट जो करता, कित्याक हांव स्टुडंट्स युनियना बरोबर वतालो, कवळी बिवळी संमेलन जालें जाल्यार हांव थंय वतालो. सो तूं खंयच तसो पार्टिसिपेट जायनाका, तुजेर पुलीस दवरिल्ल्या, तुजेलो रिपोर्ट डेली वता म्हण. आनी ताणें डेली रिपोर्टाचो एकच म्हाका इन्सिडंट दाखयलो वायरलेस कसो वता तो. स्टेट बँके कडेन एक स्ट्रीट प्ले चलतालो PSCचो, त्या स्ट्रीट प्लेचो रिपोर्ट पुलिसीच्या हेडक्वॉर्टराक गेला की PSCचो स्ट्रीट प्ले चालू आसा. एमॉंग अदर स्पेक्टेटर मोहनदास लोलयेकर इज वन ऑफ द स्पेक्टेटर म्हण, म्हणजे पर्टिक्युलरली म्हाजें नांव. आनी ताणें तो म्हाका दाखयलो वायरलेस, पळय सगळ्यांत जितून तुजें नांव घातला, फिगर केला की मोहनदास लोलयेकर इज वन ऑफ द स्पेक्टेटर. ताजे नंतर जेन्ना पुलिसीन रिपोर्ट दिलो ना तेन्ना JP सिंग म्हणून तो कलेक्टर आशिल्लो, तो कलेक्टर म्हाजेर बेजार आशिल्लो, कित्याक त्या कलेक्टराक हांवें कुळ्यां आपयल्लो. कुळ्यांक एज्युकेशन जाल्लें, ते JP सिंग आपूण सामको व्हडलो IAS, तो मागीर एज्युकेशन डायरेक्टर बी जाल्लो. ताका हांवें कुळ्यांक आपोवपाक ताका हांव गेल्लो, पूण हांवें एम्प्लॉयमेंटाक मागीर नोकरी लागपा अशें म्हण हांव कुळ्यां गेलो ना. म्हाका खबर आशिल्लें हांव जॉब जावपाचो आशिल्लो. सो कुळ्यां गेलो ना आनी कुळ्यां ते गेले. तेन्ना तो JP सिंग म्हाजेर सामको हें नाशिल्लो, कित्याक JP सिंगान थंय पॅक करून दवरिल्लो. JP सिंगाक बरो मार पडिल्लो असो जाल्लो. सो JP सिंगाक तो राग आशिल्लो, ताणें शेवट कलेक्टरा कडेन मागलो रिपोर्ट. कलेक्टरान धाडलो मोहनदास लोलयेकर इज डुईंग एंटी गव्हर्मेंट एक्टिविटीज थ्रू प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट्स युनियन. ही इज नॉट फिट फॉर द गव्हर्मेंट सर्वीस. आनी वन केस इज अ पेंडींग ऑफ द वायस चान्सलर्स इज पेंडींग इन द कोर्ट. हो ताणें रिपोर्ट धाडलो. रिपोर्ट धाडटरे म्हाका काडपाचो ठरयलो. म्हाका काडपाक ठरयतरेर बाबू नायका मार्याक म्हाका जाय जाण म्हणपाक लागलें वच म्हूण. हांव म्हळें हांव वचना. म्हळ्यार म्हाजी मस्ती पळय कितें. आतां जाल्यार एक कोणी ऑफिसरान नोकरी वता जाल्यार सलामान येता. हांव म्हळें हांव वचना, तो काडटा जाल्यार काडूं मागीर पळय. पूण म्हाका काडूं नचो म्हूण दोतोर थळी कबड्डी असो प्रश्न तो गेलो, बाबन नायक गेलो, मागीर सुलोचना काटकर गेली, अशे वेगवेगळे पॉलिटिकल लिडरान झांटे गेलो. मागीर जेन्ना बाबन नायकान म्हाका आपूण सांगलें ना मोहनदासा तो काडना म्हणटा, आनी मोहनदासा आपणानूच नोकरी लायला मरे. हांव म्हळें बाबू नायक जर अशें म्हणटा मोहनदासा आपणान नोकरी लायला तर तो 100% काडटा. हें उतर हांवें बाबू नायक की म्हाका हांव चड वळखता तुज्या ताका, तो 100% काडटा. आनी म्हाका म्हळें काडूं. म्हाका जेन्ना काडपाक ठरयलो, भोपाळाक काँग्रेसीचें अधिवेशन आशिल्लें. काँग्रेसीच्या अधिवेशना पयलें म्हाका काडपाक ठरयलें तर चौगम आयलो. चौगम येतरी म्हाका काडपाक सगळी जेन्ना नोटीस दिवपाक ठरयली तेन्ना कमिशनराक सांगलें इंदिरा गांधी गोंयांक येवपाच्या. प्रोग्रेसिव्ह स्टुडंट्स युनियन म्हणटी डेंजर युनियन. मोहनदासाक जेन्ना काडटले तेन्ना इंदिरा गांधीक निदर्शन जातलीं, वयल्यान इन्क्वायरी येतली दिल्लीसान, आनी दिल्लीसान इन्क्वायरी तरी कळटलें की तुवें त्या टायमार ताका काडलो आनी हांगा आंदोलन तुगे नोकरी पयली वतली. सो कमिशनर भिलो आपल्या नोकरी वता म्हूण, आनी कमिशनर रावलो. आनी चौगम जातरीर 30 नोव्हेंबराक म्हाका काडलो. काडटना हांवें म्हाका जेन्ना नोटीस आयली तेन्ना हाका सांगलें जाट्याक म्हाका काडपाची नोटीस टायप जाला, सिग्नेचर जाला, म्हाका फाल्यां सरू जातली. हांव घेतलो. पूण झांट्यो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं भिनाका, आपूण वचून पळयता. झांट्यो बाब नायका म्हऱ्यान गेलो आनी बाबू नायका ताणें सांगलें की अरे तें काडनाका, ताका दमन ट्रान्सफर कर तुका नाका जाल्यार. हें झांट्याली उतरां. तूं ताका दमन ट्रान्सफर कर, तूं ताका दिवा ट्रान्सफर कर, पूण ताका काडनाका. झांट्याक ताणें कितें सांगलें तें हांव सांगना हांगा पब्लिकेन भितर. तो ज्या तरेन म्हाजेर उलयलो तुगेलो आजो तें हांव हांगा रिफर करना. सो मागीर म्हाका काडपाचो ताणें निश्चय केल्लो आनी ताणें तें म्हणलें तो अजून आपल्या म्हऱ्यान आयलो ना. तूं जें सांगता तुमी सगळें जें येतात अजून मोहनदास आयलो ना. सो हाणें झाट्यान ताका सांगलें की मोहनदास भायर आहा, धाडूं. हांव भायर नाशिल्लो. सो नाका म्हणपाक लागलो. ताका आपूण लात मान धांवणयतो म्हणपाक लागलो बाब नायका उतर. ओके. झाट्यान म्हाका फोना आहलें आपूण अधिवेशन करून येता. दुसरे दिसाक म्हाका नोटीस मेळची पयलीं हांव बाब नायका मेळपाक गेलो. बाब नायका मेळपाक गेलो आनी बाब नायकाक सांगलें की म्हाका काडपाचो ठरयला. तर ताणें म्हाका सांगलें की तुका नोकरेक दवरपाक आपूण आशिल्लो. हांव म्हळें काडपाचे भितर आपूण ना, आपल्याक कांय खबर ना. आपूण दामबाबाच्यान सांगता, ही उतरता गेलें म्हणजे म्हाजे तोंडांतलें कांय येना. आपूण दामबाबाच्यान सांगता की आपूण हातूंक ना आनी तूं लेट आयला. जगदीश रावाक ताणें म्हऱ्यान दवरिल्लें तेन्ना. हांव जेन्ना उलयता तेन्ना विटनस जगदीश रावा. हांवें बाब नायकाक ताणें एकच सांगलें म्हाका नोकरी दवर म्हण हांव आयलो ना.
म्हाका नोकरी गेल्यार जाता. कित्याक म्हाका तेन्नाय बी म्हागेलें हेंच आशिल्लें की आमकां PSUची एक म्हण आशिल्ली, वी आर नथींग टू लूज बट टेक चेन्स म्हण, अशें जें आशिल्लें. तशें म्हागेलें हांव कांय ना सडाफटींग आशिल्लें न्ही, कितें जावपाचें आशिल्लें. 1.5 वर्स काय 2 वर्स नोकरी गेल्ली, कितें जावपा तें बरें आहा म्हण. हांव ताका सांगून आयलो, बाबूक सांगलें की म्हाका काडटा कोण, आपूण ना म्हणपा लागलो. हांव म्हणलें कोण आसा आनी कोण ना हें म्हाजें उतर. कोण आसा आनी कोण ना हें येत्या इलेक्शनाक तुका हांव म्हणलें सांगता. हांव आतां सांगना, एडवान्स सांगून आयलो बाबू नायकाक, येत्या इलेक्शनाक हांव सांगता म्हाका काडपाक कोण आशिल्लो म्हणटा तो. आनी तेज नंतर म्हणटा तूं कटलें हें उतर सांगून हांव तेज नंतर परत आयलो ना. त्या इलेक्शनाक बाबू नायक उडयलो. आनी PSUचें आशिल्लें की पार्टिसिपेट जावप ना म्हण आमी, संदेशाक खबर आसतलें. सगळ्यान म्हाका सांगलें की एज ए PSU खंयच्याय पॉलिटिकल हितून भानगडे वचप ना म्हण. हांवें PSUक एकच सांगलें की बाबू नायकाक उडयतरी म्हाका हें सांग, म्हाजेर जेन्ना पर्सनल जेन्ना केन्ना हें जाता विदावट एनी रिजन हांव 100% आसतलो थंय. म्हागेल्या हाजे स्वाभिमाना मुखार हांव खंयचें कॉम्प्रोमायज करपाक तयार ना. आनी हांव फुल्ली त्या इलेक्शनाक. आनी तुका एक सांगता, थंय जें जें कितें करपा जाय तितलेंय केलां. उदाहरण तुका हांव आनी एक मुद्दम दिता, तूं तागे नातू म्हण तूं कळपा लागून दिता. एक मनशाक एक्सिडेंट जालो, एक शेड्यूल ट्रायब्साची बायल तुमगेल्या नरसिंह नायकाच्या गाडये मुळाक पडून मेली. आमी सांगलें ती बाई चलयतालो म्हण गाडी. हांवें आनी बोवाळ घातलो गांवांत. ती गाडयान ड्रायव्हर दुसरो उबो केलो म्हण. म्हणजे थंयच्यान सुद्दां हांवें सुरवात केला. जें जें कितें करपा जाय उडोवपाक तितलेंय हांवें केलां. एनिवे ताळयो मोहनदासाकी फावतात आनी हांगा येवन विचारताल्या प्रभावाकय फावतात दोगांयकय. आतां ह्याच गजालीचेर आमी हांगा संकल्पाकय हांव उपकारी, मोहनदासाचो उपकारी. आनी हाजे नंतरचें इंट्रस्टींग सेशन आसा खूब म्हत्वाचें, तेंय इंट्रस्टींग आसतलें. एक 10 मिनटां खातीर आमी ब्रेक घेतात. फाटल्यान कसाय आनी फोव आसात ते बरे घेवया आनी आमी परत येवया रोखडेच आनी फुडली सेशनाक सुरवात करया. स्टुडंट्स युनिटी जिंदाबाद, स्टुडंट्स युनिटी जिंदाबाद, वी वॉन्ट जस्टिस, वी वॉन्ट जस्टिस, वी वॉन्ट जस्टिस.